मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात धन्या येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात धन्या तुका पोळ्या वाशेता तुका मेळोवत रेखता तुझ्या वेंगी रावून आसरो घेता तुका पोळ्या वाशेता तुका मेळोवत रेखता तुझ्या वेंगी रावून आसरो घेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवास मोग आणि पवित्र आत्म्यासह एकवट सदांच तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. जेजू ताई म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आमी स्वतंत्र गी म्हणलें सवाल. कोण तो मनीस स्वतंत्र कोण आपणाची खुशी करता तो स्वतंत्र गी नाही. कोण देवाची खुशी स्वीकार करूंक आनी पाळूंक शिकला तो स्वतंत्र. म्हणजे स्वता वरवीं तूं आनी हांव आमी स्वतंत्र जाता. जावं पुरो सगळ्या संवसारार मनीस देश आसो स्वतंत्र म्हणून राज्य आसो स्वतंत्र म्हणून या म्हजो स्वतंत्र म्हणून जायत्या भशेन संवसारी रितीन जियेता. पण म्हाका आनी तुका आमकां स्वता वरवीं देवान स्वतंत्र केला ताची खुशी पाळूंक ताचे उतार पाळूंक मात जें कितें ताका मानता तें करूंक तें आमी करून आसा जाल्यार खरेंच आमी स्वतंत्र म्हणयत. आनी केन्ना आमी स्वतंत्र जाता जेन्ना मरी बरी देवाचे उतर आमी स्विकार करता तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं म्हणटा हांव आमी सगळीं सगळां स्वतंत्र जाता. देखून देवाच्या उतरांक कालदिमान घालूंक आमी सुकले हांव तर आनी तें स्वतंत्र आमी जोडूंक सुकले हांव तर आनी त्याच स्वतंत्रतान हेरांक आमचे बरेच समान रितीन पळोवंक आमी सुकले हांव तर देवा लागचें एकामेका लागचें बक्षांनी मागी आनी म्हणया हांव पातकी सत पदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पथकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदांच अंकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची फातकां बगसून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो. आमेन. सोमिया काकळूत संसारी सर्विस बोरा देवा सर्वींच्या राया सर्पोदेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका देवास्ता तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाकणता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शैली तो संसाराचे पाप करताय आमची काकळूत तो बापाच्या उज्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव
Anime Jesu Christa, एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थूया. सर्गीच्या आबो मोगळा बापा, तुका कर्याका आनी देवाक तुझ्या पुता जेजू तें जनां जावन तुझ्या उतरावरी सत स्वीकार करून आज त्या सतावरी तू आमकां स्वतंत्र करून तुझ्या एकवटान दवरलें आसता. सदांच तुझ्या उतरा प्रमाणे तुजी कुशी पाळूंक आनी जें कितें तूं कुशी व्हरताय तेंच करून तुका महिमा दिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. आमेन. उगडापण अवस्वरिक्रा वर्ल्ड 19 अवस्वर 12 वर्ल्ड 1:6 आनी 10. तेदवा सर्गी देवाचें मंदिर उक्तें जालें आनी ताच्या सोल्ल्याची पेट तातूंत आसलेली दिश्टी पडली. तवळ जगलांनी धांवलीं, गाज आवाज जालो, गडगडे मारले, भुंय कांपणी जाली आनी कर्यांचो पावस वतलो. तेदवा अंतरळी एक व्हड गुणां दिश्टी पडली. एक स्त्री सुर्यो न्हेसलेली, तिच्या पांयांतळा संद्र आनी तिच्या मस्तकार 12 नखेत्रांचो मुकुट. ती भरलेली गर्भेस्त्रीन आपल्या प्रसूतपणाचे दुखीन ती हाकबोब मारतली. तेदवा अंतरळी आनी एक कुणां दिश्टी पडली. एक महासरप उज्या बरी तांबडो, ताका 7 तकल्यो आनी 10 शिंगां. ताचे हर एक तकलेर एक मुकुट. आपले शिमटेन अंतरळा वयल्या नखेत्रांचो 3 वांटो ताणें मान जडोवन भुमीचेर घालो. उपरांत प्रसूत जावंक तयार जाल्ले स्त्रिये हुजीर तो उबो रावलो. तिचे भुरगें भुंय पडुल्ल्या क्षण ताका ग्रासूंक म्हूण तो तयार जाल्लो. स्त्रियेन एक चेरक्या भुरग्याक जल्म दिलो. हस्सू तो लोंकडाचे बेतकाटेन सौराष्ट्रां वयर राजवटकी चलोवंक नेमलेलो. पूण जल्मल्ल्या त्या भुरग्याक देवा आनी ताच्या शेसणां हुजीर तक्षण उखलून व्हेलो. ती स्त्री आरण्याक फोंडावली. थंय 1260 दीस पर्यंत तिचें पालन पोशण करूंक देवान तिका एक आसरो तयार केल्लो. तेदवा सरकार ओडेक ताळो हांवें आयकलो. आतां जाल्यार तारण आयलें. देवाची पदवी आनी राजवटकी आनी ताच्या क्रिस्ताचो अधिकार स्थापीत जालो. कारण आमच्या भावां विरोध फिर्याद सांगतेल्याक म्हणजे दीस रात तांचेर देवा समोर सूख मांडतेल्याक काण धर्नीक शेवटिला. देवाचें उतर हें. देवाचे सोम्या तुझे उतार जीविता वाट मोजे उसवाडयता. धैर्य दिता बळ दिता सदांच बळटा. जिवीत मोचे सुफळ करता. पुलय सोम्या पुलय आयकता साकोर तुसो. सलय म्हाका सलय जावन आसाय आसरो मोसो. पुलय सोम्या पुलय आयकता साकोर तुसो. सलय म्हाका सलय जावन आसाय आसरो मोसो. कोरिंथकारां बरयल्लें पयलें पत्र अवसर 15 ओळ 20-27 पर्यंत. 1 Corinthians chapter 15 verses 20-27. पूण आतां निजायकी क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयला. मोरान पावल्यांक मेल्ल्यांतली उठयतले म्हूण तो जामीन जाला. कित्याक एक मनशा वरवीं मोरान आयलें तशेंच एक मनशा वरवीं मेल्ल्यांचे पुना जिवंतपण येता. अशें आदांव ते समेस्त मरतात तशें क्रिस्तांतय समेस्तांक जिवांत उठयतले. पूण हर एकल्यांक ताजे सर्ते प्रकार सकटांची जामिनी कसो पयलें क्रिस्ताक उपरांत क्रिस्ताच्या येण्या वेळार क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्या समेस्तांक उपरांत येतलो अंत. तेदवा राजवटकी अधिकार आनी पदवी तो नाश करतलो आनी देवा बापाक आपले राज ओपून दितलो. कित्याक देवान ताच्या वैरींक पांयां तळा घालीसर
क्रिस्तान राजवटकी चलोवची गरज आनी निमाणे पाडाव जातलो तो वैरी मरणच कित्याक सर वस्तू देवान ताज्या पांयान तळा घाल्यात म्हणटा पवित्र पुस्तक आनी सर वस्तू म्हणटना सर वस्तू रचून क्रिस्ताक काल केल्लो देव ताका काल जाता म्हूण जायना देवाचें उतर हें देवाचे वड उपकार हालेलुया सर्वेस्वरा जय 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 हालेलुया सर्वेस्वरा जय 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 हालेलुया सर्वेस्वरा जय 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 सर्वेस्वरा जय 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 तुझ्या सर्वाज्ञा हांव भक्तीने आळता तुझे नियमा उर्बेला पळता तुझे उपदेश हांव ते पातयेता सोम्यात सोमो करता हालेलुया सर्वेस्वरा जय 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 हालेलुया सर्वेस्वरा जय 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 हालेलुया सर्वेस्वरा जय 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 सर्वेस्वरा जय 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 सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सालुखा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या लुकास शुभ वर्तमान आणि अवस्वरी 1 वळ 30 आणि 9 तावन 50 आणि 6 पर्यंत सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 1 verses 39 to 56 मोरी एलिझाबेथीक भेटता हें घडोवन थोड्याच दिसांनी मोरी उठोवन जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एका शहराक धांवाधांवी गेली ते जाकारीच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथीक तिणें नामान केलो एलिझाबेथीन मोरयेचो नामान आयकताच तिचे कुशींत असलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरोवन व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ म्हज्या सुम्याच्या मातेन म्हजे भेटे घेवचे भाग खंय तावन म्हाका फावो जालें तुज्या नामान असो शब्द म्हज्या कानांत पडटस म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली सरस्परान आपणा कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हणून सत मानलेली तूं कितली भागी तवळ मोरी म्हणा लागली म्हजो जीव सरस्पराची वडवीक घाता म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकातें संतोशान उठता कित्याक आपले किरकोळ अंदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली देखून ह्या फुडां सर संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यान भाग्यवंतो ताचें नांव आपणा भियेतल्यांचेर दाखयता तो काकळूत संततेतावन संतते पर्यंत आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयला आपल्या काळजांत वडपण चिंतल्या घरव्यांक ताणें दसपटायल्यात पदवेदारांक उंच आसनांत ताणें सकला गेल्यात आनी किरकोळांक उंच उबारल्यात भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी दडल्यात आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो उगडास ताणें दवरन दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताचे संततेक सदां खाळ मरी सोडून 3 म्हयने एलिझाबेथी सांगात रावली आनी उपरांत आपल्या घरा पाटीं गेली देवाचें उतर हे वाखाणी तुका क्रिस्ता स्त्रियां भितर तूं सदैव सदैव तुज्या कुशीचें फळ सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू थंय जिवीत जोडून जेजूक आयकोंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयण्यांनो
आयच्या दिसा सगळ्या आमच्या देशांत 70 आणि 5 वर्सांचो स्वतंत्र दीस आचरस जाता. कारण आमी धैर्यान आनी गर्वान म्हणटा की आमकां स्वतंत्र मेळून 70 आणि 5 वर्सां जालीं. आमकां स्वतंत्र मेळून 70 आणि 5 वर्सां जालीं. कसलो स्वतंत्र आमी उलयता. आमकां स्वतंत्र मेळून 70 आणि 5 वर्सां जालीं म्हणटाना कसलो स्वतंत्र आमी उलयता. आय एम फ्री म्हणून गी जे कितें म्हाका जाय तें करूंक हांव आतां फ्री म्हणून गी. मिसाच्या सुरवेरेस हांवें उल्लेख केलो म्हाका कशें जाय तशें जिवचें म्हजें स्वतंत्र न्ही. म्हजी खुशी हांवें करची स्वतंत्र न्ही. खरें स्वतंत्र कितें जेजू आमकां सांगता जुवांच्या वांजेलांत आवस्वर 8:31 आणि 32 जॉन चॅप्टर 8:31-32. कोण निजाकी स्वतंत्र ऐका. आपणाक सत मानतेल्या सुदेवांक जेजून म्हळें पळया न्ही जेजू म्हणटा ताका सत मानतल्यांक ताचें उतर आयकतल्यांक. आनी त्या दाळा ताच्या काळार जुदेवांक जेजून म्हळें म्हज्या उतरांक तुमी काल जावन चलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरे शिस्त जातेल्यात. म्हज्या उतरां प्रमाणे तुमी चलतात तुमी म्हजे खरे शिस्त जातात. तुमी 7 जाणां आनी जातेल्यात तेच ना तुमी 7 जाणां जातात. आनी सत तुमकां सुटका दितलें. 7 तुमकां सुटका दितले. 7 वरवीं सुटका. खंयच्या कायद्या वरवीं कानुना वरवीं नियमा वरवीं कोणी सांगल्या वरवीं हें सुटका न्ही. 7 वरवीं सुटका. आनी 7 म्हळ्यार कितें. 7 म्हळ्यार कितें. जुवांच्या वांजेलांत आवसर 14 आनी वळू 6 सांगता. जुवांच्या वांजेला आवसर 14 आनी वळू 6. जेजून ताका जाप दिली हांवूच वाट सत आनी जिवीत. हांवूच सत म्हणटा जेजू. तरी 7 म्हळ्यार कितें. पिलातान विचारलें न्ही जुवांच्या वांजेलांत आनी आवस्वर 18 वळू 30 आनी 7 हांव 30 आनी 8 पर्यंत आमी आयकता. तर पिलाताक सयत कळीत ना. पळया परजेक स्वतंत्र नातलो म्हण चिंतया. ह्या ताच्या हाताखाल आशिल्ल्यांक सुटका नातली म्हण चिंतया. पूण पिलात राय जावन ताका सुटका आशिल्ली की तूंय साता जेजू कितें साता ऐका. जेजून जाप दिली म्हजें राज्य ह्या संवसाराचें न्ही. म्हजें राज्य ह्या संवसाराचें जाल्लें जाल्यार सुदेवांच्या हातान हांव पडनाशें. म्हजे पाटलावदार जोस्ते आशिल्ले पूण म्हजें राज्य ह्या हांगाचें न्ही. म्हजें राज हांगाचें न्ही म्हणटा न्ही. तशें जाल्यार तूं एक राय विचारलें ओ पिलातान. तूं राज हांगाचें न्ही म्हणटा तर तूं एक राय गी म्हण साता जेजू कितें म्हणालो. जेजून जाप दिली हांव राय म्हूण तुवेंच म्हणलें. सताक रुजवात सताक रुजवात दिवंक हांव आयलां. सताक रुजवात दिवचें म्हजें काम. सताक रुजवात दिवचें म्हजें काम. ह्या पसत हांव जल्मल्लो ह्या पसत हांव संवसाराक आयलां. आतां आमी आयकलें सत तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिता. सत तुका आनी म्हाका आमकां स्वतंत्र करता. आनी हांगा पिलाता मुखार जावं पुरो संवसारी रितीन पिलाताच्या बंदडेंत आसलो. जेजूक एक बंदिवान जावनूच पिलाता मुखार व्हेल्लो. पूण हांगा कोणें सुटका जोडल्या. पिलात जावं पुरो सिंहासनाचेर बसून आसा पूण जेजू ताच्या मुखार ताचे हात पाय बांदून कोडे घालून ताका कैद्या बरी व्हरून ताका एका बंदिवाना बरी ताका हाडला. पूण निजायकी हांगा सुटका कोणाक मेळ्ळ्या. आमी म्हणटा न्ही पिलाता सुटका मेळ्ळ्या. ना हांगा जेजूक सुटका मेळ्ळ्या. देखून तो म्हणटा सताक रुजवात दिवचें म्हजें काम. ह्या पासून हांव संवसाराक आयलां. सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रती एकलो म्हजो ताळो आयकता. परतें जेजू म्हणटा म्हजो कोण ताळो मानून घेता ताळो आयकता ती सत मानून घेता. आनी ताका पिलात कितें म्हणालो. ताका पिलातान विचारलें सत म्हळ्यार कितें. सत म्हळ्यार कितें. हांगा पिलाताक सत कितें कळीत ना. देखून तो स्वतंत्र न्हय. जावं पुरो जेजूक हात पांयक कोडे घालून सांगली न्ही बांदून ताका पिलाता मुखार आयला. पूण जेजून हांगा सुटका जोडल्या कित्याक 7 वरवीं जेजूक सुटका लाभल्या.
आणि आज तुका आनी म्हाका आमकां भाव भयणांनी सुटका कोण दिता जो संवंजला स्वर 8 आनी आमी वाचता वळ 30 आनी 6 जॉन चॅप्टर 8 वर्स 36. देखून पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळटली. खरी सुटका तुमकां पूत दिता. देखून खरी सुटका तुका आनी म्हाका आमकां जेजू दिता. सांगला न्ही जीव आसा मुजे ते जीव आसा तुजे ते पूण जिवीत ना आमचे ते. जेजू आयला जिवीत जावं, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां सुटका देव, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला जिवीत जावं, जेजू आयला आमकां सुटका देव. सता वरवीं सुटका. आणि आज सत म्हळ्यार कितें? हें सत म्हळ्यार कितें? आमी वाचता न्ही जोच्या वांजेलांत वचो 17 आनी वळ 17. सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर, सता वरवीं तूं तांकां स्वतंत्र कर, सता वरवीं तूं तांकां सुटका दी म्हणून आमी जाणा जाल्या हांव. पूण सत म्हळ्यार कितें? जॉन चॅप्टर 17 वर्स 17. सता वरवीं तूं तांकां पवित्र सता कर, वरवीं तूं तांकां पवित्र कर, तुजें उतर सत. तुजें उतार सत. तर आमी कशें सुटका जोडटा, आमी कशें स्वतंत्र जाता. म्हजो ताळो तुमी आयकशा जाल्यार तुमी सत जाणा जाताले तर सत तुमकां सुटका दितले. आनी सत म्हळ्यार कितें? तुजें उतार सत. देखून आज भाव भयणीनो ही सुटका आज आमी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता. लुकास शुभ वर्तमान हांगासर 1 वळ 30 आनी 9 आनी 50 आनी 6 पर्यंत ही सुटका मेळिल्ल्या उपरांत मोरी स्वतंत्र जाली. सत मानून घेतलेल्या उपरांत ती स्वतंत्र जाली. देवाचे उतार तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हणजे ते जावं म्हणल्या उपरांत ती स्वतंत्र जाली. तुजे ते असले भिरांत खावचे न्ही न पयस जाली. दुजे कडेन तुजें करार जाल्लें वय. करार जावच्या पयल्यान ती गर्भेस जाल्या म्हणल्यार ती एक भिरांत हे नालिसाई. ह्या सता वरवीं ती पयस जाली न पयस जाली. देखून आयकूया आमी आयच्या शुभ वर्तमानांत स्वतंत्र जाल्ल्या उपरांत मोरी कशी जियेता पळया. लुकास शुभ वर्तमान हांगासर 1 वळ 30 आनी 9 तावन 50 आनी 6 पर्यंत. हें घडोवन थोड्याच दिसांनी मोरी उठोवन सुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या हें घडोवन म्हळ्यार कितें घडोवन? हांगा देवाचें उतर सांग हें घडोवन कितें घडोवन? तेच लुकाच्या वांजेलांत हांगासर 1 वळ 20 आनी 6 तावन आयका कितें घडलें. 6व्या म्हयन्यांत देवान गाब्रिएल दुताक गालिलियाच्या नजरेत नांवाच्या एक शारांतले एक आंकवारी सरशी पाठयलो. 6व्या म्हयन्यांत हांगासर मागीर आमकां आयको मेळटलें एलिझाबेथीक 6 म्हयने भरल्यात. आनी तिका 6 म्हयने भरतना हांगा 6व्या म्हयन्यांत देवान सरस्पुरान गाब्रिएल दुताक एक आंकवारी सरशी धाडलो म्हणटा देवाचे उतार. आनी त्या आंकवारीचें नांव दाविदाच्या घराण्याचे जुजे नांवाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्लें. आनी हाका आंच्या केदाळा धाडला. पळया देवाचें योजन पळया. जुजे कडेन करार जाल्ल्या उपरांत धाडला, जावच्या पयलें धाडूंक ना. जुजे कडेन मोरयेचें करार जाल्लें. दाविदाच्या घराण्याच्या कितें वाचलें? जुजे नांवाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्लें. करार जाल्लें. ते आंकवारीचें नांव मोरी. पूण ती आंकवार म्हळ्यार आंकवार आसतनाच करार मात जाल्लें, काजार जावंक ना. आनी तिचे सशें आयलो देवदूत कितें म्हणटा? देवदूत भितर सन तिचे लागीं म्हणालो, नामान देवाचे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे संगाता आसा. हें घडलें म्हळें अशें ती कृपेन भरलेली. कित्याक ती कृपेन भरल्या? सरस्वतीचे सवय आसा देखून ती कृपेन भरल्या. तेन्ना आमी केन्ना कृपेन भरता? कृपा म्हणलो देव तुजे ते म्हजे ते आमचे ते वस्ती करता पळय जाल्यार मात्र आमी कृपेन भरता. नाजाल्यार केदां म्हणचे आसना आमी सरबेन भरता खावन खावन. पण हांगा सरस्पोर देव. देव म्हळ्यार कृपा. हांवें जायते बरें सांगलां देवाची खरी वळख दितना देव म्हळ्यार मोग, देव म्हळ्यार कृपा, देव म्हळ्यार सत, देव म्हळ्यार उजवाड, देव म्हळ्यार काकळूत, देव म्हळ्यार शांती, देव म्हळ्यार समाधान, देव म्हळ्यार सकत, देव म्हळ्यार जानवाय. आनी देव म्हळ्यार कोण म्हणलें तुमकां देवाची कितें म्हणटात?
सारक्यान स्वरूप कितें म्हणलें गुंडाळ्यान तुमकां कळीत काल हांगा सोरस्पो तुजे सवे आसा देखून नामान कुर्पेन भरलेले हें घडलें. आतां कुर्पेन भरली म्हणटना सरस्वतीचे सवय आसा म्हणटना पळया न्ही सत तुजे थंय येवन जल्म घेता. देव म्हळ्यार कोण? सत. जोन्स वांजेला 3:33 जॉन चॅप्टर 3:33 देव म्हळ्यार सत. सत तिजे थंय येवन बिडार करतना सत तिजे थंय येवन कितें म्हणटात जल्म घेताना ती सुटका जोडटा, स्वतंत्र जाता. ऐका, जो कोण ताची साख स्वीकार करता तो देव सतेवंत म्हूण रुजू करता. पळय देव सतेवंत आनी सरस्पो तुजे सवय आसा म्हणटना सत तुजे सवय आसा म्हण जालें. आत्तां आमी आयकलें कोण तुका म्हाका सुटका दिता? सत तुका सुटका दितले. कोण तुका स्वतंत्र करता? सत तुका स्वतंत्र करतले. आज हांव सांगता फाटल्या 26 वर्सांत 26 वर्सांत हांव न्हू म्हाका ह्या सतान सुटका दिल्या. आनी आतां म्हणटा शितान न्ही 3 पुटी जेवंक मेळटा म्हणून आमकां सुटका ना. ह्या पोटभर खावंक मेळटा, ह्या आंग बोर घालूंक मेळटा, ह्या जिनी बोर संवसार भोवंक मेळटा म्हणून आमकां सुटका न्ही भाव. आ सुटका ह्या वरवीं सता वरवीं देवाच्या उतरां वरवीं. आनी देवाच्या उतरां जेन्ना तूं स्विकार करताय ते सत तुजे येवन बिडार करता. सतान भिवंक गे, सतान भियेजे गी, भियेजे कोणें फटीन कित्याक एक फट मारल्यार 1000 फटी मारचे म्हणटात. सत आसा तशें उसारल्यार कोणाक भिरांत? सत लिपयचे गी, सत लिपोवची गरज गी, फटी लिपयता आमी. सत आमी हें लिपोवची गरजच ना देखून सत उलयलोय जालें आमकां सुटका जाली. आनी हें सत कोण? सरस्पो देव तुजे सवय आसा, तुजी जट्टी जायना. हांवें सांगलां रोमाकारां बरयल्या पत्रां 8:1 Romans chapter 8:1 There is no condemnation for the one who is in Christ म्हणटा देवाचे उतर. कोण सोम्यात हें आसा, कोण क्रिस्ता समेत एकवटला ताका गुन्यांवकार ह्या गुन्यांवकार न म्हणली फैसल जावचें ना म्हणटा देवाचे उतर. ऐका, तर जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान जियेतल्या जेजू क्रिस्ताच्या म्हणजे सताच्या जेजू क्रिस्ताच्या म्हणल्यार देवाच्या मोगाच्या एकवटान जियेतल्या आतां गुन्यांवकार म्हणचे फैसल लाभना. गुन्यांवकार म्हणल्यार फैसल ना देखून तूं स्वतंत्र, तुका सुटका मेळ्ळ्या. जेन्ना तूं गुन्यांवकार म्हणटात तूं बंदण्यात आसाय, बंदण्यात आसाय. सांगलें न्ही तुजें तिर्मान जाता म्हणसर, तुजी जट्टी जाता म्हणसर तूं गुन्यांवकार म्हूण तुका थारायतलें. जैलां ते गुन्यांवकार केल्ले खंय आसात? बंदण्यात आसात. गुन्यांवांत सुटल्यार खंय आसात? भायर आसात. आनी हांगा कितें वाचलें? कोण जेजू थंय आसा, कोण सतांच आसा, कोण देवाचें उतर स्विकार करून आसा ताका. तर जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान जियेतल्यांक जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान जियेतल्यांक आतां गुन्यांवकार म्हणचे फैसल लाभना ना. देखून हांव सोम्याच्या एकवटांत आसा जाल्यार म्हाका ती कांतवणी ना. हांवें सांगलां न्ही सोम्या सोवे जियेतल्यांक देव दिता शांती. सोम्याक ना वाडतेल्यांक मेळटा सदांच करपा ताची. सोम्या सोवे जियेतल्यांक देव दिता शांती. सोम्याक ना वाडतेल्यांक मेळटा सदांच करपा ताची. हांगा मोरयेन देवाचें उतर स्विकार केलें पळया न्ही गी. सरस्पो तुजे सवय आसा देखून तिका कितें म्हळें? नमन कुर्पेन भरल्ले. हें घडीत आतां पाटी आयच्या शुभ वर्तमानाक हें घडोवन हें घडोवन थोड्याच दिसांनी मोरी उठोवन सुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शाराक धांवन धांवी पळया न्ही गेली. गी स्वतंत्र जाल्ल्या उपरांत मोरयेची इच्छा कशी. ती उठता, ती धांवता दोंगराळ प्रदेशांत उठा उठी ती गेली, धांवा धांवी ती गेली म्हणटा देवाचें उतर. स्वतंत्र मनीस धांवा धांवी येता, स्वतंत्र मनीस उठा उठी सुटसुडीत. कोण मनीस तुमी पळयलें न्ही धाकल्याक बरो धाकलो हांव तुमकां दिता. आमी त्या शेड्डांत एका कुडांत कोंब्यांक घालें ते भितर आनी नमने नमने खावंक घालें. आतां फाटल्या सुमार म्हयन्यांत हांवें पोसूंक पळयलें खंय खावंकी कांय नात मोठी जायना. भायर सोडूंक आमकां भिरांत
म्हळ्यार खंय धांवून तिथं कोणाच्या घरा वतीत आनी पेटे धरतात. पूण फाटल्या दिसान आमी मौन केलें, सोडया तांकां भायर, सोडया. सोडले बरें तण कावण उस्तून कावण कावण 3-4 दिसां आतां फुल्ल्यांत धांवी आतां तांची पाट धरूंक आमकां जायना. गुडांत आसतना थंय भितर येता थंय कुरवातात. एक ल्हानसो दाखलो दिवं जाय तुमकां. स्वतंत्र म्हळ्यार कितें, सुटका म्हळ्यार कितें, बंदड म्हळ्यार कितें. आनी हांगा स्वतंत्र जाल्ली मोरी, सत स्विकार केल्ली मोरी, सत स्विकार करून सरस्पराक देवाक आपणायल्ली मोरी. आमी वाचलें धांवा धांवी उठां उठी दोंगराळ प्रदेशांतल्या आपल्या मावशे भयणीक मेळोंक येता. थंय जाकारीच्या घरा भितर सन एलिझाबेथीक तिणें नामान केलो. आनी ती नामान करता पळयानी. कुरपा तुजें तें येतना तूं हेरांनी तुका नमस्कार करीजे म्हणून, कित्याक तुजें तें आपशंत देवासपण, कालतेपण, भक्तीपण, सादेपण, बळेपण, मनशापण तें तुजें तें उठोवन येता. आनी केन्नाय खरो स्वतंत्र मनीस सादो बळो. कोण स्वतंत्र ना तो हट्टी, गर्वी, हंकारी. हें एक मनशाक पारखूंक एक तुमकां ल्हानशें एक केलें म्हणटा सूत्र. कोण मनीस न्ही सारकी स्वतंत्र, कोणाचें कालें म्हणटा मौन काळीज एकदम कितें म्हणटा तें भुरग्या बरी, ती मनीस कोणाय मुखार वटपोवन दाखोवंक वचना. सगळ्यां कडेन बाबा हे बंगारा म्हणल्यार बरी सगळेकच. हांगा मोरी तेंच करता. मोरी कुरप्यान भरल्या, मोरी सरस्पर आसा, ती धांवता मेळोंक एलिझाबेथीक आनी ती नामान करता आपल्या मावशे भयणीक. कित्याक प्रायेनी एलिझाबेथ व्हड, प्रायेनी जुआं बाप्तिस्त जेजूक व्हड 6 म्हयन्याक. तुमकां इल्लें पयत पुस्तकाची जन्म आसून तुमकां इल्लें कितें म्हणटा सताची जन्माय लाभल्या तर. कित्याक 13 वस्वरांत आमी वाचता लुकाच्या वस्वरांत 1:15 हांगा एलिझाबेथीक मेलच्या पयलेंच जुआं बाप्तिस्त एलिझाबेथीच्या गर्भांत आसा आनी पवित्र आत्म्यान भरला म्हणटा देवाचें उतर. एका लुकास वंजला 1:15. कित्याक सर्वेस्परा मुखार तो वर्तो जातलो. सरस्परा मुखार म्हळ्यार कोण हो जुआं बाप्तिस्त वर्तो जातलो. वायन वा आमालाचें कसलेंय तो सेवचो ना. वायन या कसलें सामालाचें तो सेवचो ना. आनी ताचे आवयचे कुशींत फळ्यांनी देवाचे उतर सांगता ताच्या आवयचे कुशींत आसतनाच तो पवित्र आत्म्यान बरोवन आसतलो. फळ्यांनी तो पवित्र आत्म्यान बरोवन आसतलो. म्हळ्यार हांगा मोरी एलिझाबेथीची भेट करतना मोरयेच्या भेटे वेळार एलिझाबेथीच्या कुसव्यांत गर्भांत जुआं बाप्तिस्त 6 म्हयन्यांचो. आनी आवयच्या कितें वाचलें ते आवयच्या कुसव्यांत आसतनाच तो पवित्र आत्म्यान बरोवन आसतलो. पवित्र आत्म्यान बरोवन आसतलो. पळयानी की हांगा मोरये थंय पवित्र आत्मो कित्याक सरस्वतीचे समय आसा, थंय एलिझाबेथी थंय पवित्र आत्मो. पळयानी की आनी दोगांय सांगाता मेळटाना स्वतंत्र मनीस सांगाता मेळटाना थंय अडचण ना बाबीन. पूण एक स्वतंत्र मनीस एक बंधनांतलो मनीस सांगाता मेळटाना थंय आसा अडचण म्हणली, अटकळ म्हणली, या द्वेष म्हणलो, राग म्हणलो. एका स्वतंत्र मनशाच्या मुखल्यान कैद्यांक व्हरताना ते कैदी कशे पळयतात, तुका हांसतात गी, स्मायल दितात गी. तेजे स्वतंत्र मनीस एकामेका मेळटाना एकामेका आरोवन धरतात, पोटलोवन धरतात, व्यंगेंत व्यंग मारतात. पळया कशें न्ही गी. आमकां जायतें शिकोवंक आसा. हांव स्वतंत्र गी या हांव बंदिवान गी म्हणून. आतां कितें जालें, एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरोवन एलिझाबेथीन मोरयेचो नामान आयकताच तिचे कुशींत आसलेल्या बाळकान उडी मारली. पळयांनी बाळक उडी मारता, जुआं बाप्तिस्त उडी मारता. आनी ती कितें म्हणाली, आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बरोवन व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कशांग बडवो मात्र न्ही नामान करता. आमकां एक बडवो मात्र नामान करीना. हांगा एलिझाबेथी पवित्र आत्म्यान भरोवन कितें म्हणटा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचे. एलिझाबेथी एक स्त्री, मोरी एक स्त्री, पूण एलिझाबेथी पवित्र आत्म्यान भरल्या. पूण पवित्र आत्म्यान भरल्यार ती वयता एका प्रवाद्याक जुआं बाप्तिस्ताक, मोरी वयता सोम्याक सोडवंदराक.
एलिझाबेथीच्या कुसव्यांत आसा जुआं बाप्तिस्त एक प्रवादी. मरियेच्या कुसव्यांत आसा सोमी सोडवंदार. आणि कशें पळय तो पवित्र आत्मा एलिझाबेथी थंय तिका उगडापें करता. आनी ती कितें म्हणटा, स्त्रियां भितर सदैव म्हणटा. वाचती वळ व्हडल्या तळ्या म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव स्त्रियां भितर तूं सदैव. आणि स्त्रियांक संवसारांतल्या स्त्रियांक मोरी जावन असं एक देख भाव भयणीनो, सदांच कळती देख. स्त्रियांनी कोणाची देखण घेवची जाल्यार कालत्यापणाची, सद्यापणाची, बळ्यापणाची, भक्तीपणाची, देवासपणाची, मनशापणाची, या सेवे साखरेची कोणीय देख घेजे जाल्यार मोरयेची देख घेया. आणि कोणाची नाही, एवेची नाही, तिने पदकाक ओडले. आणि चरित्रेंत आनी कोणाची नाही, ती संवसाराक लाभ जाल्ली. पण हांगा एकली आसा, तुका आनी म्हाका आमकां सरस्पराक समर्पीत जाल्ली. आमी वचता न्ही लुकाच्या वांजेलांत 1 आनी 30 आनी 8. मोरी कितें म्हणटा, जेन्ना गब्रियल बोडवो येवन तिका संदेश दिता, मोरी कालत्यापणान कितें म्हणटा, लूक चॅप्टर 1:38. तेद्वा मरियेन म्हळें, पळय हांव सर्वेस्पराची साकन. पळय आनी मरियेन म्हणूंक ना, हो सरस्पर म्हजे सवय आसा, हांव सरस्पराची माता म्हणूं ना, सरस्पराची आवय म्हणूं ना. पूण एलिझाबेथ म्हणटा, सरस्पर तिचे तें आसव न्ही, ती तिका कालती करता, हांव सरस्पराची साकन म्हणटा. पूण एलिझाबेथ मागीर तुमकां म्हणटा, म्हज्या सोम्याच्या मातेन म्हजी भेट करची काय तें भाग म्हजें म्हणटा एलिझाबेथ. पण मोरी आपणाक ती किर्ती घेवंक कशी वरीन. हांगा कितें म्हणटा मोरी, पळय हांव सर्वेस्पराची सरस्पराची साकर न्ही. तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें थंय जावं. म्हळ्यार कितें जालें, उतरांक तिजे थंय येवंक तिणें स्वागत केलं. आनी जेन्ना सोम्याचे उतार तिजे भितर येता, सोमीच तिजे भितर येता. हांवें सांगलां तुमकां, कोण म्हजे उतार स्विकार करता तो म्हाकाच स्विकार करता म्हणालो जेस. आनी कोण म्हाका स्विकार करता तो म्हाका धाडलेल्याक स्विकार करता म्हणालो. आनी हांगा मोरयेन उतार स्विकार केले म्हणटस कोणाक तिणें स्विकार केले, देवाचो शब्द म्हणल्यार जेजूकूच तिणें स्विकार केले. आनी देवाचो शब्द कोण, देवच. वेळा काळा परवी शब्द आसलो, तो शब्द देवा सवय आसलो, तो शब्द देव जावन आसलो म्हणटा. देखून तो शब्द स्विकार केलो म्हणटाना मोरये थंय देवच शब्दा रुपार येवन मनशा रूप घेता. जोहांच्या वांजेलांत 1:1 कितें म्हणटा, देव शब्द. वास जॉन चॅप्टर 1:1. वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो, शब्द देवा सवय आसलो, शब्द देव जावन आसलो. शब्द देव जावन आसलो. आतां 14वी वळ, शब्द जावन आसलो देव मोरयेच्या कुसव्यान कितें जाता, जॉन चॅप्टर 1:14. आनी शब्द मनीस जालो. शब्द तिजे ते मनीस जाता, मनशा रूप घेता. देवाचे उतार. सत मानतल्यांक स्वतंत्र, सत मानतले सुटका जोडटात. सत मानिनातले आनी की कंत काडणं आनी कालें या संवसारांत बंदेंत आसून बंदडेंत आसून बंदिवान जावन जियेतात. लेकिन तो शब्द मोरये ते मनीस जालो. देखून हांवें म्हळें कोणा ते एलिझाबेथ ते आसा देवान विसलेलो प्रवादी जुआं बाप्तिस्त, पूण मोरयेच्या कुसव्यांत आसा देवच मनीस जावन आयलो सोमी सोडवंदार. देखून एलिझाबेथ मुखार कितें म्हणटा, म्हज्या सोम्याचे मातेन म्हजे बेटेक येवचें हें भाग. आवळ्या कशें म्हणटा, आवळ्या म्हज्या सोम्याच्या मातेन. देखून सत उगडापें जाल्ल्यांक, सत स्विकार करतल्यांक पळय ही हें कालते पण आपशेंत येता. एलिझाबेथीक आयिल्ल्या बरी तर करूंक वचनात. म्हज्या सोम्याच्या मातेन. देखून मोरी सोम्याची माता एलिझाबेथ म्हणटा, पवित्र आत्म्यान बरोवन म्हणटा, मनशा सेंबार न्ही. म्हज्या सोम्याच्या मातेन म्हजे बेटेक येवचें हें भाग. म्हज्या बेटेक म्हज्या सोम्याच्या मातेन येवचें. पळया खालते पण पळया. देखून सदैव तूं स स्त्रियां भितर कित्याक स स्त्रियांक मरी जावन आसा देख म्हळ्यार अर्थ. सोम्याची माता म्हज्या बेटेक येता हें भाग म्हजें केदें व्हरतें. तुज्या नामान असो शब्द म्हज्या कानान पडटस म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. पळय पवित्र आत्मा सांगाता मेळटना थंय उपजाता संतोष, उल्हास, मोग, मैपास.
हे तुमी जाणा जायचे खरेंच दोग व्यक्ती पवित्रात्म्यान भरल्यात तर थंय उब जाता मोग, थंय उब जाता संतोष, थंय उब जाता उल्हास, थंय उब जाता शांती समाधान, थंय उब जाता खरो संबंध. हांगा देवाचे उतार सांगता तुझ्या नामान असो शब्द कानान पडताच म्हज्या कुशींतल्या बाळकान उडी मारली. जोंबाची उडकी मारता. मात्र न्ही कितें म्हणटा एलिझाबेथ सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सतमानली तूं कितली बागी. हे गरजेचे. देवाचे उतार तुका प्राप्त जाताना सत म्हणटली कितले भागी. सरस्परान तुका कळीत केल्ल्यो संगती तुजे थंय घडतल्यो म्हूण सत मानतली तूं कितली भागी. कोण कितल्या वर्सांनी हांव सांगून आसा बिलीव यू लिव डाऊट यू आर आउट म्हणून. सगळ्यांच्या कानान ते तोपून गेला. बिलीव यू लिव डाऊट यू आर आउट. सरस्वतीचे उतार सत म्हणतली तू कितली भागी. देखील मरियन ते उतार स्वीकार केले मात्र सत म्हणून मानून घेतले. थोडे फावटी आमी जायत म्हणटा सत मानिना. थोडे फावटी आमी स्वीकार करता पूण ते सत म्हणून आमी मानून घेना मागीर आमकां दुबाव उब जाता. तेदा सुटका ना. देवाच्या उतरांचेर कोणाक दुबाव उब जाता तांकां सुटका ना. देखून हांवें ते कांतारांत केला भावार्थ गुण कर धो भाव पयस कर वायट वेगनांतले सदांच तो निवार. भावार्थ गुण कर धो भाव पयस कर वायट वेगनांतले सदांच तो निवार. हें केदार साध्य पवित्र तुजें तें आसल्यार येता जाल्यार सगळे दुबाव आनी कोणाचो प्रभाव आनी कोणाचो कितें आसा हा भाव सगळो कान उडयता आनी तुका ताजे एकवटान दवरता. आनी एलिझाबेथी सांगता तो संतोष तो मोग तो मायपास तें बरेंपण वांटून घेताना मरयेचें काळीज उल्हासान भरता आनी ती सरस्पाची वडवी गायता. मुखली वळ कितें बरलां थंय तवळ मोरी म्हणा वयर लागली कितें बरयलां मोरयेचें स्तुती गायन. तिका वयर दवरतना तिची होगळीक विचारतना एलिझाबेथ मोरी फुलाना निंगी आमकां तुगे कोणी एक कितें कोणी आमकां पिंसून काडलो आमकां पदवी दिली आमकां वयर दवरलो एक जेलो घालो म्हणटना आमची पुरो निंगी हांगा मोरी फुलाना. बदलाक मोरी स्तुती करता सरस्पराची. मोरी वाकणटा सरस्पराक आनी कशी वाकणटा पळया आपणाकच खालतीकन ती वाकणटा. मोरयेच्या स्तुती गायनांतच आमकां कळटा मोरयेन केन्नाच तिका उंच उबारलेलें ना. तिकाच तिणें तिच्या कुशेन कितें म्हणटात तिकाच तिणें मुखार दवरून सगळ्यांनी तिका नामान करीचे सगळ्यांनी तिचे कांयच केल्लें ना. बदलाक मोरयेच्या स्तुती गायनांतानूच तुवें हांवें आमी शिकयत तुवें हांवें आमी कितलें कालती जायचें म्हणून. ऐका तवळ मोरी म्हणा लागली म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. तुजो मुजो आमचो जीव कोणाची वडवी घाता. परत हे ऑलिंपिक्स जाले न्ही टोकियोंत कोणी एक म्हाका पिक्चर मेसेजांनी रायट अप धाडले. खंयच्याक एका देशाचें तें टीम त्या हातूंत खेळांत जिखले. रग्बी मॅचांत गी म्हणून भोवशे सगळें जिखले. थंयच सकड जिखले तांकां भांगराचें पदक मेळ्ळें गोल्ड मॅडल. सगळ्यांनी कितें केलें थंयच ती आसा म्हजे कडेन पिक्चर मेसेज ग्रावंडारच सगळ्यांनी ते दिंबेर पडले एकामेकांत आनी हात एकामेकाच्या खांद्यार घालून सरस्वतीची स्तुती केली. दुसरे मेडल करून घेवन आपणाक वयर दवरतात न्ही. ह्या नायजेरियाच्या की खंयच्याक एका गांवच्या सर्वांनी तांकां मेडल मेळ्ळें थंयच ग्रावंडार सकट दिंबेर आसात. हाज्या पयलीं एक 2020 मॅच जाताना तशेंच जाल्लें वेस्ट इंडीज जिखल्या वेळार आनी सगळ्यांनी देवाक महिमा दिली. सगळ्यां मुखार तांणी जेजूक महिमा दिली. मात्र न्ही त्या वेळा हांवें वाचलें आसा पेपरार जिखल्या त्या भोवमानांत वर्ल्ड कप जिखल्या वेळार तांणी तांतलो थोडो आयवाज मदर तेरेसाच्या संस्थाक तांणी
चॅरिटीक दिलो. सुटका म्हळ्यार ती भाव बहीण. स्वतंत्र म्हळ्यार हो न्ही तुजी खुशी करची म्हजी कशी करची हांगा ताची खुशी करची. देखून जेजू हाका जेजूक वयतली ह्या जेजूक आपल्या कुसव्यांत स्विकार केली मरी कितें करता स्तुती गायन करता आनी कितें म्हणटा म्हजो जीव. कोणाची स्तुती गायता? म्हजो जीव सर्वेस्पुराची वडवीक गाता. सर्वेस्परची वडवीक गाता. देखून हांवें तें कंतार केला न्ही म्हजो जीव सर्वेस्पराचे वडवीक गाता म्हजो आत्मो संतोषान नावाडटा. म्हजो जीव सर्वेस्पराचे वडवीक गाता म्हजो आत्मो संतोषान नावाडटा. देखून तूं आनी हांव तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत कितें कितें म्हणटात घडीत घडी लावळ कोणाची वडवी घेता? वडवीक ताची गायता उपकार आसाटयता ताणें केल्ल्या उपकारांक सदांच रिणांत रावता. गडगड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक नावाड. हां आज पळय न्ही मरी बरी आमी नावाडीचे. वडवीक ताची महिमा ताका पदवी ताची अधिकार ताचो. जितले आमी स्वतंत्र जाता तितले आमी खालती जाता. स्वतंत्र म्हणल्याचो अर्थ जावन आसा तुका खरेंच स्वतंत्र मेळ्ळा तर जितली आमी खालती तितली आमी स्वतंत्र. वैगिनीक पळया कोणाय म्हाका कितली आमी खालती तितली आमी स्वतंत्र. इल्लो अहंकार दाखयलो उरली तुका अहंकार दाखयता आनी थंय जाता झगडें लढाई कच्चाट. देखून तूं आनी हांव न्ही जाय की स्वतंत्र जाल्यार वाटेनेच्या वागा म्हाका येवन कागा जायना. वाटेनेच्या वागा म्हाका येवन कागा केदार जाता. दोग जाण स्वतंत्र जाल्ल्या वेळार की न्ही एकलो आपूण आपणाची खुशी करतना आनी एकलो ताजो अहंकार ह्या गर्व राग दाखयतना तशें जाता. पूण हांगा तूं आनी आमी खरेंच स्वतंत्र जाल्यार आमी सरस्वतीची वडवी गायता. म्हजो जीव सरस्वतीची वडवी गाता म्हजो आत्मो म्हज्या तारोका थंय संतोषान उरता. मुखली वळ कित्याक आपले किरकोळच्या रणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. पळय वडवी कोणाची उलयता मरी आनी ती कितें म्हणटा आपूण किरकोळ चरणदास. चरण म्हळ्यार कितें? पादपिठा. पादपिठा म्हळ्यार कितें? पांयां तळा. जेजूच्या पांयां तळा बसली कोण मारता की मरी. हांगाय मरी स्तुती गायन करतना तुज्या चरणदासीचेर तुवें दया दाखयली आनी हांव आनी तूं आमी ताजे चरणदासी जातना तो तुका आनी म्हाका आमकां दया दाखयता. तिका सिंहासनाचेर बसूंक आशेवचें नाका. एक अवकाश तुका म्हाका आमकां जेच्या पांयां तळा बसूंक अवकाश मेळ्ळ्यार पुरो. आनी ती म्हणटा आपल्या किरकोळ चरणदासी. किरकोळ म्हळ्यार तुमी जाणात किरकोळ म्हळ्यार कोणाक नाका जाल्ल्या सणलेल्या सोडलेल्या किरकोळ चरणदासीचेर तुवें दया दाखयली. देखून ह्या फुडा संतती म्हाका सदैव म्हणून पासरतल्यो. तुवें दया दाखयल्या देखून संतत्यो म्हाका सदैव म्हणून पासरतल्यो. देखून कोणाक देवाची दया मेळ्ळ्या तांकां संतत्यो तूं सदैव म्हणून पासरतल्यो. देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां मेळ्ळा जे काकलो तो दया सरस्पराची. देखून देवा मुखार आमकां आमी खालती करूंक देवा मुखार आमकां आमकां ल्हान करूंक आमी केन्नाच फाटीं सरचें न्ही. बदलाक मरी बरी आमी खालती जायची. कित्याक मुखार तिस म्हणटा कितें म्हणटा आयका. कित्याक सक्तिवंतान म्हजे पासोत विचित्र कामां केल्यात. तो सक्तिवंत हांव निशक्त सकत नातल्लो. देखून हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगलां देवा मुखार आमी असक्त म्हण दाखयल्या वेळार ताजी सकत तुका आनी म्हाका आमकां उगडापी जाता. ना म्हाका बळ आसा म्हाका भलायकी आसा हांव सगळें करूंक शकता म्हळ्यार आमी पडटा. देवा मुखार हांव आनी तूं आमी असक्त
ते धाड तो आमकां उठयता. सबार कोंतरांनी हांवें केला न्ही, उठय म्हाका सोमिया हात म्हजो दन उठय. केदाळा पातकाच्या कोंडांतलो म्हाका सदांच तूं उठय. सोम्या मुखार आमी तशें पडोवन आसतना कशें त्या बऱ्या समार्या घरान थंय सकयल पडुल्ल्याक घायल्ल्याक आपल्या गाडवाचेर बसून व्हेलो. तसो सरस्पर मुखार रावन तूं आमी किरकोळ म्हणून कालती म्हणून आमकांच आमी तशें समर्पीत केल्ल्या वेळार सत्यवंतान कितें केलां? म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यात. त्या दळताची विचित्र कामां न्ही गे. आमकां हेरांक मोसोर जावंक पुरो हळू ताका किरकोळ्याक सगळ्यांनी सांडलेल्याक सगळ्यांनी द्वेश केल्ल्याक न्ही गे. जुजे सपळो कसो द्वेश केलो जाकोबाच्या पुतांनी आनी तो कसो देवाचो विंचणार इस्रायल पोरजेसो पुडारी जालो मागीर. देखून हांगाय आमकां जायतें शिकोवंक आसा. आमी संवसारांत इल्ली कितें सनद जोडल्या डिग्री जोडल्या शिकल्या म्हणून या कितें जोडला म्हणून ग्रेस काय आपणायल्या म्हणून व्हडल्या पदव्यार आसा म्हणून आमी. कालीच एक बरी एक ल्हानशी स्टोरी आमी वाचली नेल्सन मंडेला विशयांत. नेल्सन मंडेला सावथ आफ्रिकाचो तो चळवळींत तो बागेताना ताका धरलो, ताका बंदेंत घालो. बंदेंत आसतना बंदेंत आसल्या त्या सोजेरांनी ते उदक विसरलेल्या वेळार ताच्या तोंडांत ते मुतले. पूण तोच नेल्सन मंडेला एक दीस दक्षिण आफ्रिकाचो प्रेसिडेंट जाताना एक दीस तो खरं सांगाता जेवणात आसतना कोण ताच्या तोंडांत मुतले तेय थंय बसून ताका आपोवन ताच्या सरशीन बसोवन ताकाय त्या जेवणांत भाग घेवंक ताणें सांगताना तो मनीस लजेन तकली पोंदा घालन ताका ते उतार उसारूंक ताका धैर्य मेळ्ळें ना. तकली बागोवन तो गेलो लजेन. आनी त्या दळा नेल्सन मंडेलान सांगलें जावं पुरो तूं पदवेर आसले देखून तुजी पदवी म्हजेर तुवें चलयली म्हज्या म्हाका कैद्याक. पूण तुजो स्वभाव आनी म्हजो स्वभाव तो न्ही. तूं तसलो म्हणून हांव तसलो न्ही. म्हजो स्वभाव बंदिवान जावन आसतना हांव कालतो. आतां हांव दक्षिण आफ्रिकाचो प्रेसिडेंट जाल्यार हांव कालतो. तो म्हजो स्वभाव देवाक मानवा शिवाय मनशांक न्ही म्हणालो. हांगा पळया न्ही गे अशे असले दाखले आमी नियाळटावन तर भाव भयणीन मरी एक कालती जाल्ली पळोवन नेल्सन मंडेला कालतो जाल्लो पळोवन आसात जायते आसात देवबिरांतीचे मनीस. देवबिरांतीच्यांक तो उंच उबारता मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें. भाग्यवंताचें नांव मुखली वळ आपणाक भियेतेल्यांचेर दाखयता तो काकूळ. पळया न्ही हांगा देवाचे उतर ताका भियेतेल्यांक तो दाखयता काकळत. आतां देवाक भियोवचें म्हळ्यार कालें तरतरचें न्ही. मरी बरी मरी तरतरली गे मोरी सर पडली. भियोवचें म्हळ्यार तरतरचें न्ही. भियोवचें म्हळ्यार कलतेपणी सर्वस्पर आमकां सर पडचें. देवदूत देव आमकां सर पडतात. सर्गीच्या राजांत 24 मलगडे सिंहासन आमकां सर पडतात. देवदूतांचो व्हड एक जोमंत सर्गीच्या राजांत सर्वस्पर आमकां सर पडतात. देखून हांगाय सर पडचें म्हळ्यार भियोन तरतरचें न्ही. मानान कशें कुरपेन भरलेल्या मोरये मुखार गब्रियल बडवो येवन कितें म्हणालो नमन म्हणून ताणें नामान केलो. नमन म्हळ्यार कितें नमस्कार. आमच्या भाशेंत म्हणून नमस्ते म्हळ्यार कितें कालतेपण असो गुर्त तो नमस्ते. नमस्कार म्हळ्यार कितें तुवें तकली बगयताय आनी एकल्यो तकली नमस्कार म्हणटा. हे आमच्या भारत देशांतली नमस्ते म्हणून हात जोडटा. तुवें कालतो जाताय आनी एकल्यो कालतो जाता. जायतें आसा शिकोवंक आमकां. नमस्ते म्हळ्यार इदू नम्मा आवाजते न्ही. कालतेपणाचो गुर्त हात जोडचे. कालतेपणाचो गुर्त तकली बागोवची. कालतेपणाचो गुर्त सरपडचें.
आपणा बियेतेल्यांचेर दाखयता तो काकळूत संत ते संत ते पर्यंत देखून कोणा एकल्याक मात्र न्ही काकळूत. देवाची काकळूत विस्तार दर्या सारकी. काकळुताची खेदी वरती बेर मोती दर्यात. आम्ही म्हणा नाही दर्या सारकी काकळुताची. संततेच्या संततेक तो काकळूत दाखयता. जर हांवें तूं आमी मरये बरी कालतीन जाता. देवाचे उतर स्वीकार करता. कसलेंच वडपण आमी देवा मुखार हाडिना. ताजी काकळूत तुका म्हाका आमकां सदांच राखून आसा. आपल्या बावळ्यान ताणें बोल दाखयलां. आपल्या काळजांत वटपण चिंतेल्या गरव्यांक ताणें दुस्पटायल्या. म्हळ्यार न्ही गरव्यांक दुस्पटायता धरणी शेवटिता. कितले दखले आसात न्ही. सौल म्हणलो गळ्यार बसून येताना कसो येतालो. कालत्यापणान येतालो की पदवी घेवन अधिकार पत्रां घेवन गोड्यार येतालो हंकारान. दुस्पटावना ताका धरणीक शेवटोंक ना. कशें आसा पळय देवाचें उतर. गरव्यांक तो दुस्पटायता. पदवेदारांक उंच आसनांतावन ताणें सकला घाल्यान. हांव वयर सरतलो सिंहासनाचेर म्हणजे सिंहासन काले म्हणटात वयर आकाशा म्हणजे सिंहासन दवरतलो म्हणल्यार लुसिफराक ताणें सकला घालूं ना गे. हाच्या दुसऱ्या वचपान तुमकां आयको मेळटलें. ताका दुस्पट आयला मात न्ही धरणीक शेवटिला. ताका ताच्या दुतांक धरणीक शेवटिला म्हणटा देवाचें उतर. देखून देवा आमकां कोणें जावं दी संवसारान केदो व्हडलो जावं दी. खऱ्या देव भक्तांनी देवाची भिरांत असलेल्यांनी खंय असल्यार खंयच्याय वेळार मरये बरी सरस्पुरा मुखार खालतो खालती. गरिबांक ताणें दुस्पटायल्यात आनी पदवेदारांक उंच आसनांत ताणें सकला गेल्यात. आनी किरकोळांक उंच उबारल्यात. म्हळ्यार न्ही किरकोळांक साद्यांक नेणट्यांक कालत्यांक दुबळ्यांक धाकट्यांक. देखून तुका आनी म्हाका आमकां उंच उबारीत जायत आनी हें म्हणाचें जाल्यार हें कसो वाटता. तुका आनी म्हाका आमकां आमी कालतीन जायचें तितलेंच देवा मुखार कालती. मात्र न्ही भुकेल्ल्यांक कितें केलां ताणें. भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात. कोण भुकेन येतात न्ही सोम्या भुकेन आमी आयल्या. भुकेन येताना कितें करता बऱ्या वस्तूंनी ताजे सरचें आयिल्ल्या भुकेल्ल्यांक तो भिकेचें दिना. ताचे सरचें येतल्या भुकेल्ल्यांक तो भिकेचें दिना. उश्टें दिना बेलशेलें दिना. कितले फावटी हांवें तुमकां सांगलां हाच्या इसायासाच्या बुकांत अवस्था 50 आनी 5 वळी 1 ते 3 येया खाया तदोशी जाया म्हणून देवाची उतार सांगता न्ही गी. बोऱ्यांतलें बोरें तो दिता. उश्ट हें केलें म्हणटात उश्टें घेया. आयझाया 55:1-3. तुमी तान लागलेल्या न्हू उदकाशी तान येया. लागलेले न्हू उदकाशी येया. तुमचे कडेन दुडू ना तरी येया. दुडू ना जाल्यार तुमी येया. दुडू नासता विकतें घेया आनी खाया. विकतें घेया खाया. दुडू दिनासतनाच घेया विकतें घेया आनी खाया. येया फारीक करिनासता दाका सोरो फारीक करिनासतना दाखा सोरो आनी दूद विकतीं घेया. दूद विकतें घेया. मुखार पोशण दिनांत आय पळय न्ही गे. त्या वस्तूंचेर तुमी दुडू कित्याक करसितात. देव दिताना पोषण दिवचे खाण दिता. भुकेल्ल्यांक बऱ्या वस्तून कितें वाचल्या फाटी येता. भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी धाडल्यात. देखून ग्रेस्त जावंक जाय गे आमकां. ग्रेस्तांची पुराय बोल्सां तो एकी खाली करता. ग्रेस्त मनशांचे हात रिते करता खंय. हांवें पोरस वाचलें. जेन्ना तुजे कडेन दुडू आसा सगळो संवसार तुका गुलाम जाता न्ही गे. जेन्ना तुज्या हातांत दुडू आसा सगळो संवसार तुका गुलाम जाता. सगळे तुजे म्हाका गुलाम. जेन्ना तुज्या हात रिते जाता खाली जातात तूं जाताय गुलाम संवसाराक. तूं जाताय गुलाम हेरांक. हांगा तेणें सांगलां रित्या हातांनी तांकां पाटी धाडटा. कोणाक ग्रेस्तांक. ग्रेस्तांचें पुरो आसलें खाली कर नास करून उडोवन तांकां खाली हातांनी पाटी धाडटा. ना गे वेचीक पूत
आपणाची ग्रेस काय आपणाचे कितें वांटो म्हणून काणयोन गेल्लो नांगी पाटी येता ना कसो आयलो रित्या हातांनी आयलो सगळें होगडावन आयलो ताच्या अहंकारा वरवीं ताची ग्रेस काय काडून गेलो बरी एक निश्ठा सांगता कालवंतां सांगता वेश्या सांगता बरें हें करता ताका जाय जाल्यार बरी ताजी खुशी करून स्वतंत्र म्हणजे चिंतलें ताणें तो स्वतंत्र न्ही पेचीक पुता तो शिका स्वतंत्र म्हळ्यार कितें म्हणून आपणा जास्तीचो वांटो म्हाका मेळ्ळ्यार हांव स्वतंत्र की संवसाराची ग्रेस काय आपणायल्यार हांव स्वतंत्र की संवसारान म्हाका पदवी मेळ्ळी म्हळ्यार हांव स्वतंत्र की न्हय भाव म्हण हांव गुलामा भितरलो गुलाम बंदिवानांतलो व्हडलो बंदिवान बदलाक कोण हांगा पळय सरस्वतीच्या हातांत पडल्यात कोणाक ताची दया लाभल्या ते स्वतंत्र कोणाक सत कळीत जालां तांणी सुटका जोडल्या देखून सता वरवीं सुटका मुखली वळ आमच्या पुर्वजांक दिल्ले आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसवणेक ताणें पाळो दिलो न्ही ताका वळखा तेल्या हाच्या पयल्यान सांगलां ताणें पाळो हें दिला ताणें बसयलां ताजे उतार आमी पाळटा तर ताजे उपादेश आमी मानून घेता तर ताका मानता ते आमी करता जाल्यार वालच्या न्हय बरी तुजी म्हजी आमची शांती वाळटली नांगी आयजा 48:18 कितें म्हणटा इसायासाच्या बुकांत 40 आनी 8:18 आयजा 48:18 म्हज्या उपादेशांक म्हज्या उपादेशांक तुवें चीत दिल्लें जाल्यार दिल्लें जाल्यार तुजें सूख तुजें सूख एके नये भाशेन एके नये भाशेन जावंक पावतें म्हळ्यार न्ही हांगा तेंच म्हणटा आपल्या पुर्वजांक ताणें हें दिल्लें बसवणेक ताणें पाळो दिला ताजे उपादेश पाळटल्यांक तुजें सूख एका नये भाशेन तें वळटलें म्हणलें तें उतार मात्र न्ही मुखार सांगता आपल्या साकराक इस्रायलाक कितें दिला आनी इस्रायलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो आदार देवनूच आयलो ताका वळखल्ल्यांक ताका सत मानतल्यांक ताका स्विकार केल्ल्यांक आदार देवनूच आयलो भाव भयणी मात्र न्ही मोरयेच्या ह्या खालत्यापणा वरवीं आयच्या दिसा आयच्या पयल्या वचपांत आमकां संकेतीक रितीन साबार जाणांक कोणाक ते सरी करतात पूण मोरयेचें हें खालतेपण मोरयेन कशें तें देवाचें उतर स्विकार केल्ल्या वरवीं कशें देवाचें उतर तिणें स्विकार केलें त्या वरवीं तिणें देवाकच आपणायलो सरस्प्राकत आपणा थंय येवन बिडार करूंक आनी सोम्याक जल्म दिवंक संवसाराचो सोडवणदार जावन ते भाग जोडले देखून आतां संकेतीक रितीन कितें तिका बसयलां सर्गीचें राज न्ही संवसारांत राज संवसारांत सता वरवीं तिणें सुटका जोडली आनी देवाची खुशी तिणें स्विकार केली देखून सर्गीच्या राजांत तिका कितें बसयलां ऐका उगडापणाचो बूक आवस्वर 11:19 तावन आवस्वर 12:1-6 आनी उपरांत 10 तेदवां सर्गी देवाचें मंदीर उक्तें जालें आनी ताच्या सोल्ल्याची पेट तातूंत आसलेली दिश्टी पडली तवळ जगलावणी दावली गाज आवाज जालो गडगडे मारले भुंय कांपणी जाली आनी खऱ्यांचो पावस वतलो पळय न्ही गे हांगा संवसाराक कोणी लाभ जाल्ल्याक संवसारांत जायते तराचो नाश आसा आनी ह्या दिसांनी आमी पळोवन आसा मारेकार केस्तेची पिडा भुंय कंपन्यो आमी पळोवन आसा कितले गुडे दोंगर कोसलोवन गेल्यात लोक पोंदा मातये पोंदा पडल्यात जायते कडेन भुंय उक्ती जावन लोक भुंय पोंदा गेल्यात आनी जायते कडेन ज्वालामुखी म्हणटा आमी गुडे दोंगर वोंकोन आज हें घडलां संवसाराक लाभ जाल्यार संवसार शाश्वीत न्हय म्हूण दाखोव पूण संवसारांत आसतनाच देवाची खुशी पाळटल्यांक मुखली वळ कितें म्हणटा आवस्वर 12:1-6 ऐका तेदवां अंतरळी एक व्हड कुणा दिश्टी पडली ओ संवसाराचो त्याग कर संवसाराचो द्वेश कर म्हळ्यार संवसाराक सांडून सोम्याक लागीं सरलेल्यांक सोम्याची खुशी पाळटल्यांक देवाच्या उतरांक खालतीमान घालतल्यांक पळ्यांगी मोरयेक लाभल्लें तेंच भाग तुका आनी म्हाका आमकां राखोवन आसा कितें तें भाग एक खुणा दिश्टी पडली खुणा म्हणलें देखून अंतराळाल्या खुणा एक रुजवात एक संकेत तुका आनी म्हाका आमकां जाणा जावंक ह्या संवसारांतल्या तुज्या खालत्यापणाक तुज्या साद्यापणाक तुज्या बळ्यापणाक तुज्या भक्तीपणाक तुज्या मनशापणाक तुज्या देवासपणाक देवाक मानता तें तुवें जियेल्या त्या जिविताक तुका म्हाका आमकां सर्गीच्या राजांत कितें राखोवन आसा कसली महिमा तुका म्हाका आमकां देखूंक आसात एक खूण म्हळ्यार एक गुर्त मात ऐका एक स्त्री सूर्यो न्हेसलेली तिच्या पांयांतळा आसन आनी तिच्या मस्तकार 12 नेकेत्रांचो आतां मुकुट स्त्रियां भितर तूं देव म्हणलें उडलचें उतार
आता एक स्त्री ह्या महिमेंत भागीदार जावची स्त्री जाल्यार कोण ती स्त्री? सो स्त्रियां भितर सदैव कोण? एकच सवाल. जायत्यांक मरयेक मान दिनातल्यांक हांव सांगना मरयेक देवाचो स्थान दिनातल्यांक बरी एक देवाची साखर म्हणून विसणार विसलेली एक साखर म्हणून स्विकार करिनातल्यांक हें एक पुरो सत. कितें तें सत? स्त्रियां भितर तूं सदैव. स्त्रियां भितर सदैव कोण? एलिझाबेथीन कोणाक सदैव म्हळें? मरयेक. आता स्त्रियां भितर सदैव जाल्ल्या मरयेक ही महिमा सर्गीच्या राजान मेळटा जाल्यार त्या स्त्रिये बरी सदैव म्हणल्यार त्या स्त्रिये बरी हेरा स्त्रियांनी देवभक्तेंत आसा जे मात्र न्ही देवाक मानवाली जिणी जी म्हणल्या खातीर एक गुर्तू. आनी एक स्त्री सुर्यो न्हेसल्ली. आता सुर्यो न्हेसली म्हळ्यार स्त्री सुर्याक सरी करूना. सुर्या बरी परस जळीत. सर्गीच्या राजांत उजवाडाक जल्म दिल्ली ती स्त्री उजवाडांत आसा जाल्यार ती सुर्या बरी परस जळीत. मात्र न्ही तिच्या पांया तळान चंद्र म्हणटात. आता ती चंद्रार मरी उबे आसा म्हणल्यार अर्थ न्ही. आनी 12 नखेत्रां तिचो मुकुट म्हणटात. आता ह्या 12 कुळयांक सोडवून कोण हातान लाभल्ली? ह्या 12 कुळयांक ह्या जुजेच्या 12 जाकोबाच्या 12 पुतांतावन उपजल्ल्या 12 कुळयांक सोडवून मेळिल्ली कोण आतां? जेजूतावन. सगळे संवसार सोडवणदार कोण? जेजू. जेजून आज मरये तिका कालती केली देखून जेजू तुजे थंय जल्म घेवन संवसाराक येवन सोडवणदार जावन ह्या सर कुळयांचो सोमीन जावन तांकां सुटका दिवंक वाट उक्ती केली देखून आज त्या 12 कुळयांक सरी कर म्हणल्यार बरी 12 नखेत्रांचो मुकुट तिका दिला. सोडयल्लें मरयेन न्ही, सोडयल्लें जेजून. एक सांकेतीक मात्र भाव भयणीनो एक काय म्हणटा गुर्त मात्र. कोणी सत मानिनातले हांवें सांगलें बिलीव यू लिव डाऊट यू आर आउट. एका सदैव स्त्रियां भितर सदैव म्हणल्यार एका स्त्रियेक सर्गीच्या राजांत देव ताच्या महिमेंत भागीदार करता जाल्यार तुजे बरी तूं आनी हांवें आमी जियेल्यार कालतें जाल्यार देवाचें उतर स्विकार करून देवाक मानता तें जिवीत जियेल्यार आमकां त्या महिमेंत भागीदार जावंक अवकाश. देखून आमी स्वातंत्र्य जायचे हांगासर देवाच्या उतरा वरवीं स्वता वरवीं मरी कशी स्वतंत्र जाली देवाची खुशी पाळूंक तशें. आनी त्या दाळा आमकां सर्गीच्या राजांत ती देवाची भुरगीं ती बंदीत आसात की स्वतंत्र जावन आसात. सौम्याच्या महिमेंत भागीदार जावन आसात. देखून एक संकेत दिला. कितें दिला मुखार ऐका. ती भरलेली गर्भेस्तीण आपल्या प्रसूतपणाचे दुखीन ती हाक बोब मारतली. तेदवा अंतरळी अनेक गुणां दिश्टी पडली. देखून मरये मुखांतर सरस्पर देवचो संवसाराक येवचो सैतानाक दुस्मानाक खुशयेची गजाल म्हणटाय की. देखून हें सगळें वाचप आसल्यार तुमकां कळटा ती हाक बोब मारताली. तिच्या प्रसूतपणाच्यो घडयो कितें म्हणून कश्टांच्यो म्हणून आमकां समजातात. पूण तिणें प्रसूत जावन जो एका भुरग्याक जल्म दिवन जो ताणें संवसारांतल्या देवाच्या भुरग्यांक सोडवून हाडून जो म्हणून एक दुस्मान महास्वरूप म्हणटा. ऐका. एक महासरप उज्या बरी तांबडो ताका 7 तकल्यो आनी 10 शिंगां. ओ कोण? सैतान. आनी कोण? देवसार. देवसाऱ्याचे राज देवाचे राज. देवाचे राज हांगासर विस्तारता प्रगट जाता मरयेच्या कालतेपणा वरवीं जेजूच्या येण्या वरवीं आनी जेजूच्या त्या कुर्साच्या मरणा वरवीं आनी जिवंतपणा वरवीं. पूण हांगासर एकलो दुस्मान आसा महास्वरूप. ताका आसलें कितें? ताका 7 तकल्यो 7 तकल्यो आनी 10 शिंगां. 10 शिंगां. तकल्यो शिंगां म्हणटा हांवें हाज्या पयलें म्हज्या शिकोवण्या सांगलां. शिंगां म्हणटा ना अहंकारी. हांगा मोरी कितली खालती चरंदासी. आनी हांगासर वो महास्वरूप 7 तकल्यो खंय. एक तकली आसली हांगा तो तकली उखोवन न्हू अहंकार दाखयता. ताका 7 तकल्यो म्हणटा ना. एका दिसाक एक अहंकार म्हणल्यार बरी. आनी 7 शिंगां. शिंगां पोटल्यान गो तुका म्हणटात न्ही. शिंगां पोटल्यान रे तुका म्हणटात. पळय आमकां कसो आमकां सारकें समजता पळय. संवसारी राज जोडटल्यांक शिंगां ह्या गर्व ह्या अहंकार. पण सर्गीच्या राजान तुवें आनी हांवें आमी रिगाज जाल्यार मरये बरी सदेपण कालतेपण भक्तीपण नामान सरस्प्राक नामान सरस्प्राक हांकां सश्टांगी प्रणाम. आनी ताचे हर एक तकलेर एक मुकुट
आपले शिमटेन अंतरळा वयल्या अनेक केत्रांचो तिनांत एक वांटो ताणें मान जडोवन भुमीचेर घालो. उपरांत प्रासूस जावंक तयार जाल्ले स्त्रिये उजीर तो उबो रावलो. पळयानी तिनांतलो एक वांटो ताणें धरनीक सर्गार झूज जालें म्हणून मागीर आमकां आयको मेळटा 12:9 त्या महासर्पाक हांगा आत्ता म्हणल्यार तत्त महासर्पाक आनी ताच्या दुतांक कितें केलें आयका. त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार वा सैतान म्हणटात त्या आनी सगळ्या संवसाराकच आडवाटेक ओडटा त्या आदिमागाच्या सर्पाक तो संवसाराक व्हरता आडवाटेक व्हरता. हांगा मोरी तिच्या कालतेपणा मुखांत तुका आनी म्हाका सर्गीच्या वाटेक थंय जेजू थंय व्हरता. पळयानी कशें आमकां हांगा उक्ते जातात दोन वाटो. एक सर्गीची वाट एक नासाची वाट. या ताका आनी ताका आनी ताच्या दुतांक भुमीक शेवटिले. भुमीक शेवटिले. हांगा सर्गीच्या राजांत देवाच्या महिमेंत मोरी भागीदार जाताना हांगा हंकार दाखयल्ल्या 7 तकल्यो आसून 7 शिंगां आसून 7 मुकुट आसुल्लो आसून आपली पदवी अधिकार दाखयतल्या या महासर्पाक आनी ताच्या दुतांक धरणीक शेवटिले म्हणटा देवाचे उतर. आतां फाटी तिचें भुरगें भुंय पडुल्ल्या क्षण ताका ग्रासूंक म्हूण तो तयार जाल्लो. ताचें काम कितें 17वी वळ आयका. या देवसारचें काम कितें. मोरयेच्या कालतेपणा मुखांत या मोरये मुखांत सडवणदार संवसाराक येवन मनशा कोळ्याची सडवण जावन म्हूण तो कितें करूंक कुशी व्हरता. 12:17 हें पळोवन स्त्रियेचेर रागान पेटलो. महासरोप तिच्या हेर भुरग्यां बळांचेर म्हणजे देवाचे उपादेश पाळटेल्यांचेर आनी जेजूक साक्ष दितेल्यांचेर झुजोंक भायर सरलो. हांगा देवाचे उतार पाळटल्यांचेर जेजूक साक्ष दितेल्यांचेर देवसार झुजोंक भायर सरला. हांगा देवाचे उतार पाळलेल्या मोरयेक आनी जेजूक संवसाराक हाडून आमकां सुटका सोडवून दिल्ल्या मोरयेक हांगासर पळयानी एक देवसाराचे राज आनी एक देवाच्या राजांत तुका म्हाका आमकां तयार जावची वाट पळया. देखून आज भाव भयणीनो मोरी येता न्हू तुका आनी म्हाका आमकां ही वाट कितें म्हणलें म्हळ्यार सर्गीची वाट जेजू मुखांतर बापा सचिवेची वाट उक्ती जाल्या. मोरी सर्गीची वाट न्ही पूण ती सर्गीची वाट तुका आनी म्हाका आमकां ह्या संवसारांत दाखोवच्या खातीर जेजूक जल्म दिवच्या खातीर देवान मोरयेक विंसून ह्या देवान संवसाराक घेवची वाट मोरये मुखांतर. देव ना जाल्यार मनशाक रूप घेतो ना देव. देव संवसारांत येवंक एक वाट सोदता आनी ती वाट जाता कोण मोरी आनी मोरये मुखांतर संवसाराक शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदेंची येयलो आनी मोरये मुखांत संवसाराक आयिल्लो जेजू जाता तुका आनी म्हाका आमकां सर्गीची वाट. हांव वाट सोद आनी जिवीत आमी आयकले. आनी कितें स्त्रियेन एक चेरक्या भुरग्याक जल्म दिलो. हसू तो लोंगटाचे बेतकाटेन सर राष्ट्रां वयर राजवटकी चलोवंक नेमलोलो. आतां जेजू विशयांत मोरयेन जल्म दिल्लो कोणाक जेजूक. आनी सर सर्वांचेर धर्मांचेर जाती गातीचेर सर राष्ट्रांचेर आपलो अधिकार चलयता कोण. हांगा सारकें सांगलां तो लोंगटाचे बेतकाटेन सर राष्ट्रां वयर राजवटकी चलोवंक नेमलोलो. पूण ताणें राजवटकी चलोवन जो ताजे राज ताणें हांगा संवसार हाडून जो म्हणून सैतान ताजी खेळ खेळटा जाल्यार पूण जल्मल्ल्या त्या भुरग्याक देवा आनी ताच्या शियासणा उजीर तक्षण उखलून व्हेलो म्हणटा. आनी आज जेजू खंय आसा. हो चेरको भुरगो कोण. स्त्रियेन जल्म दिल्लो चेरको भुरगो कोण. सत मानून घेया. कितें सत आसा तें मात मानून घेया. आमी वचून जुवांच्या वांजेलांत वचवर 1:18 देवाच्या सिंहासना मुखार उखलून व्हेल्लो कोण. मोरयेन जल्म दिल्लो चेरको भुरगो कोण. आयका जुवांचो वांजेला वचवर 1:18 कोणेय देवाक केदींच पळयल्लो ना पूण बापाच्या गोपांत आसच्या त्या ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या. आनी कोणी न्ही. सर्गार सोडून गेल्लो देवा बापाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक उबो आसलो जेजू. ताका उखलून व्हेलो. तो सर्गार चडला. आमी जेजूच्या स्वर्गार रोवन आमी उडास करता आचार सिद्धा. तो महिमेवन जाला जिवन जाला महिमेवन जाला. आनी उपरांत आमकां दुसऱ्या वचपांत तेंच सत आयको मेळटलें. पूण स्त्रियेक ताका महिमेवंत केलो वय. पूण स्त्रियेक राखच्या खातीर देवाचे उतार म्हणटा मुखली वळू आरण्याक व्हेली.
थंयसर तिणें कितले 1260 दीस आसचे खातीर मुकली वळायका. ती स्त्री अरण्याक फोंडावली. थंय 1260 दीस पर्यंत तिचें पालन पोशण करूंक देवान तिका एक आसरो तयार केल्लो. तिका आसरो केलो. मरिये मुखांत अन्न तिका सांडूंक ना म्हणटा देवान. आतां मरियेचें काम जाल्या उपरांत देवा बापान तिका सांडूंक ना. जावं पुरो संवसारान तिका सांडलां केंडलां या मुल्याक लोटलां. पूण हांगा संवसारान तिका मुलाक लोटल्या रे देवा बापान तिने कालतेपणान देवाची कुशी स्विकार केली देखून तिका आसरो दिलो म्हणटा देवाचे उतार. देवाचे उतार सांगता पादेजेरी सांगना. तिचें पालन पोशण करूंक देवान तिका एक आसरो तयार केलो. आनी उपरांत 10व्या वळेंत तेदवा सरकार व्हड एक ताळो हांवें आयकलो. आतां जाल्यार तारण आयलें. देवाची पदवी आनी राजवटकी आनी ताच्या क्रिस्ताचो अधिकार स्थापीत जालो. कारण आमच्या भावां विरोध फिर्याद सांगतेल्याक म्हणजे दीस रात तांचेर देवा समोर सूख मांडतेल्याक काण धरणीक शेवटिला. कोण जैतेवन जाला, कोण यशस्वी जाला सैतानगी ताका आनी ताच्या दुतांक धरणीक शेवटेला. पूण देवान विंचलेल्याक देवत मनीस जावन येवन मरिये मुखांत्र संवसाराक येवन आज महिमेवंत जाला. मात्र न्ही आमी आयकलें ताचो अधिकार स्थापन जाला, ताची राजवटकी स्थापन जाल्या. मात न्ही ताचे विरोध फिर्याद म्हणटल्यांक कितें केलां, ताच्या भावा विरोध फिर्याद सांगतल्याक म्हणजे दीस रात ताचेर देवा समोर सूख म्हणटल्यांक काण धरणीक शेवटिलां. उडोली मरियेनी म्हणलें घर कोणाक गर्विश्टांक ताणें काण दुस्पटायल्यांत, खालत्यांक ताणें उंच उबारल्यांत. हांगा मोरी कालती जाली तिकोन तिका उंच उबारला. महासोरप गर्विश्ट हंकारी ताणें हंकार दाखयलो, ताका ताच्या दुतांक धरणीक शेवटिला. देखून आज मरिये बरी तूं आनी हांव आमी खालतीच जावन हे देवाचे उतार स्विकार करून सत मानून घेता हांव. तर त्या सता वरवीं हांगासर आमी स्वतंत्र जावन देवाची खुशी स्विकार करून पाळटा हांव. तर तुका आनी म्हाका आमकां कितें बसयलां कोरिंतकारां बरयल्या पयल्या पत्रांत आनी आमी वाचता आयच्या दुसऱ्या वाचपांत अवस्वर 15 वळ 20 तावन 27 ऐका. 1 Corinthians chapter 15 verse 20 to 27. पूण आतां निजा की क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयला. देखून आतां आमचो भरवसो खंय संवसारांत रावंक न्ही. तुजो म्हजो आमचो भरवसो क्रिस्ताक जैत्यवंत क्रिस्ताक जिवंत उठयला. मरण पावलेल्यांक मेल्ल्यांतलीं उठयतले म्हूण तो जामिनी जाला. देखून आतां तो ताका उठयला देखून मेलेल्यांक ते भाग फावो जातले म्हणून क्रिस्तस जामिनी जाला खंय म्हळ्यार एक रुजवात जाला. जेजू जिवन जाला देखून ताच्या पयलें त्या 6 वस्वरांत कोरिंतकारां बरयल्या पयल्या पत्रां वस्वर 15 वळ 17 आनी 18 ऐका. जर तर कोणी ह्या जेजूच्या जिवंतपणांत भागीदार जायनात तांचो भावार्थ व्यर्थ म्हणटा सांग पावला. ऐका 1 Corinthians chapter 15 verse 17, 18. आनी जर क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जिवान जावंक ना तर तुमचो भावार्थ व्यर्थ. पळया न्ही देखून आज कित्याक हांव सांगता म्हळ्यार जिवंत क्रिस्ता थंय तुजो म्हजो आमचो भावार्थ आमी व्यक्त करीत जाय, आमी उसारीत जाय. आज जेच्या जिवंतपणा वरवीं तुजो म्हजो आमचो भावार्थ ह्या म्हजो आनी तुजो आमचो भावार्थ त्या बाळोक जेजू तें आसा तर ह्या संवसारी जिवीत जेजू तें आसा तर ह्या कुर्सायल्या जेजू तें आसा तर ह्या काली कुर्सार उमकाळून मन पावून रगत वारोवन निकेपिल्या जेजू तें आसा जाल्यार आमचो भावार्थ व्यर्थ म्हणटा देवाचें उतर. ती वळ वास परतेन वास. आनी जर आमी जर क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जिवान जावंक ना तर तुमचो भावार्थ व्यर्थ. पळया न्ही देखून आज जिवंत क्रिस्ता वरवीं तुजो म्हजो आमचो भावार्थ आनी त्या भावार्थाक तुवें आनी हांवें आमी साक्ष जायची. जेजू जिवन जाला आमी म्हणना गे मिसाचे बलयन भावार्थ सो गूड फॉर गो टू या जेजू मेलो वय जेजू जिवन जाला हें गरजेचें. जेजू नव्यान भावार्थ सो गुर्तवो. जेजू जल्माला बेतलेमांत तो भावार्थ तसो गुर्तू न्ही. जेजू 12 वर्सांच्या प्रायर तेंपलांत मेळ्ळो तो भावार्थ तसो गुर्तू न्ही. जेजू तुज्या खातीर म्हज्या खातीर आमच्या खातीर मरोन रगत व्हरोन कुर्सार मरोन जिवन जाला सर्गाक सोडून गेला. परत तो तुका आनी म्हाका आमकां सर्गाक व्हरूंक येतलो. हो जावन आसा भावार्थ तसो गुट. आनी 18वी वळ तितलेंच न्हय
क्रिस्तांतय मरोन गेल्लीं सगळीं नास जाल्यान म्हूण जालें. वय कोणाक आतां क्रिस्तांत जिवंतपण ना म्हळ्यार क्रिस्त कसो तो ताच्या मरणा वरी गेला जाला नास जाला तशें चिंतेली ताजे सय नास जाल्यान म्हणटा पावस. म्हळ्यार कोणाक जिवंतपणाचो भरवसो ना ती नास जाल्यान म्हणून. म्हाका आनी तुका आमकां जिवंतपणाचो भरवसो आसा कित्याक जेजो जिवंत जाला आमी ताजे सय जिवंत जातले. तसल्यांक कितें 20वी ओळ म्हणटा तो जामीन जाला म्हळ्यार एक कितें गुर्त जाला एक ताणें रुजू केला. कित्याक एक मनशा वरवीं मरण आयलें तशेंच एक मनशा वरवीं मेल्ल्यांचें पुनर्जिवांतपणी येता. आदांच्या पथकात हांव सगळ्या कुळयेक मनशा कोळाकत कितें आयलें मरण आयलें. पण जेजूच्या जिवंतपणा मुखांतर तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत आयला. पुरो आदां वरी आमी ह्या संवसाराक मरता आमच्या पथका वरी संवसारांत. पण जेजू वरी आमी उठता जिवंतपण येता. जशें आदांतय सोमेस मरतात तशें क्रिस्तांतय सोमेस तांक जिवंत उठयतले. पण सारकें सांगलां पातकी सगळे आदां वरवीं सगळे आमी मरता. पण जेजूक वळख काडल्या वरवीं सत मानलेल्या वरवीं जेजू ते आमचो भावार्थ बरोवचो पातयेन विश्वास दवरून जियेल्ल्या वरवीं आमी जिवंत उठता. पूण हर एकल्याक ताचे ताचे सर्ते प्रकार सकटांची जामिनी कसो पयलें क्रिस्ताक उपरांत क्रिस्ताच्या येण्या वेळार क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्या सोमेस्तांक. हें भाग जेजूच्या जिवंतपणांत भागीदार जावचे हें भाग हर एकल्याक ताचे ताचे सर्ते प्रकार हर एकल्याक ताची सर्ती आसा म्हणटा देवाचे उतार. आनी कसले सर्ती सकटांची जामीन कसो पयलें क्रिस्ताक पयलें जिवंत जाला कोण क्रिस्त. ताचे उपरांत कोणाक क्रिस्ताच्या येण्या वेळार कोण ताजे एकवटांत आसा तांकां. पळया देवाचे उतार सारके मतीन कशें आहा मेल्ल्यांक सगळ्यांनी क्रिस्ताच्या येण्या वेळार क्रिस्ताच्या एकवटांत असलेल्यांक पुनर्जिवंतपण. क्रिस्ताच्या एकवटांत नासलेल्यांक पुनर्जिवंतपण ना भाव भयणी. दाखवाली सवय तुवें एकवटोंक नाय एका दाखवाली सवय फांटे एकवटलेल्या बरी जेजू सवय तूं एकवटांत नाय. हांगा देवाचे उतार सांगता पयलें क्रिस्ताक उपरांत क्रिस्ताच्या येण्या वेळार क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्या समेस्तांक जिवंतपण. देखून हांवें आनी तुवें आमी क्रिस्ताच्या एकवटांत आसचें गरजेचें. हांवें कितले बरें सांगलां आमी संस्थांत आसा धर्मांत आसा आमी इगर्जेंत आसा वाड्यांत आसा सगळ्यांक आसा पूण देवाच्या क्रिस्ताच्या एकवटांत ना जाल्यार कांय जायना. कुटुंबाच्या एकवटांत आसा जावं पुरो तो एकवट हांगा मास मागीर एक खोट आमकां लागतना आमी गेल्या ती वो एकवट तुरता. पूण क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्यांक ताच्या पुनर्जिवंतपणांत कशें मरयेक आमी आत्तां एक ती रुजवात म्हणल्यार बरी एक खुणा म्हणल्यार बरी आमी आतां आयकलें. सुर्या बरी परजळ संद्र तिच्या पांयां तळा आनी 12 नखेत्रांचो मुकुट म्हणल्यार बरी हर एकल्या महिमेचो मुकुट आसा म्हण सांगला न्ही पावलान. तिमोथी बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 4 आनी वळ 9 कितें म्हणटा हो महिमेचो कुर्रो हो महिमेचो मुकुट म्हाका तयार केल्लो आसा म्हणटा सांग पावल. ऐका 2 तिमोथी चॅप्टर 4 वर्स 9 जाता तितलें विकी ना ताच्या पयलीं 8वी वळ. आतां नितीवंतपणाचो आतां नितीवंतपणाचो मुकुट मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो म्हाका आसा. तयार दवरलेलो आसा म्हणटा पळय न्ही. आमकां जावं एक एक मुकुट पण मरी हे मुखांतर सोडवंदार सोमी संवसार सोडवंदार सोमी आयलो देखून बराय कुळयांक सोमिंत जावन आसा सोडवंदार देखून जावं पुरो 12 मुकुट. सांग पावल म्हणटा न्ही महिमेचो कुरो महिमेचो मुकुट तयार करून दवरलेलो आसा आनी नितीवंत देव मुखार दिल्लें मास हो मुकुट हो मुकुट निती सोमून सुबेदार सोमून सुबेदार म्हणटात तो सोमी सोमी त्या निमाण्या दिसा म्हाका दितलो. बरो आमकां एक एक मुकुट स्त्रियां भितर सदैव जाल्ल्या मरी एक जावं पुरो बराय कुळयांची सुटका सोडवून जावच्या खातीर तुवें हें केल्लो त्याग सॅक्रिफीस त्या खातीर सोडवंदाराक तुज्या मुखार संवसाराक फाव केल्ली ती वाट देखून जावं पुरो 12 नखेत्रांचो मुकुट. हांवें आमच्या समजून सांगचें म्हळ्यार ती कुरपेन कितली भरल्या देवाची खुशी पाळूंक ती कितली तयार जाल्या मात देवाच्या खुशी पाळिल्ल्या वरवीं आमकां सुटका सोडून संवसाराक आयल्या ताजे जिवंतपणांत आमकां भागीदार जावचें भाग आमकां तेणें जोडून दिलां म्हळ्यार
तिच्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणांत हांवें तुवें आमी क्रिस्ताच्या एकवटांत आसल्यांनी बगीदार जावचे तें भाग. देखून हांस भाव भयणीनो, कित्याक देवाची उतरां प्रमाणे हांवें तुमकां वाट दाखोवची. स्त्रियां भितर तूं सदैव म्हूण कित्याक मेळ्ळें तिका? ती सदैव वय की न्ही, वय ना तुजें थंय कांयच कितें म्हणटात गर्व या अहंकार हांव या म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता कांयच ना. बदलाक देवाक मानू वाल्ली. देखून हांव तूं आमी देवाक मान वाल्लीं जाता ना. हें सगळें तुका आनी म्हाका आमकां बसयलां. मात्र न्ही ताच्या एकवटांत आसलो उपरांत कितें जाता? उपरांत येतलो अंत जेदवा सर राजवटकी अधिकार आनी पदवी तो नाश करतलो. देखून ताच्या एकवटांत असल्यांक पुनर्जिवंतपणान भागीदार करतलो. पूण ह्या संवसारांत कोण ताजी राजवटकी घेवन ताजो अधिकार घेवन ताजी पदवी घेवन ताजें सिंहासन बांदून आसा तांकां सगळ्यांक नाश करतलो म्हणटा देवाचें उतर. सगळें नाश जातलें. संवसारांत कोणें कितें केलें हो संवसारांत ताज्यो वंदोनी अंतरतल्यो म्हणून सांगूं ना गी. जोहांचें पयलें पत्रा पासून 2:17 1 John chapter 2 verse 17 हो संवसार आनी ताच्यो वंदोन्यो सगळ्यो अंतरतल्यो. पूण मरये बरी कोण देवाची खुशी करता तो मात्र ती मात्र सदां काळ बाळटली. ऐका 1 John chapter 2 verse 17. संवसार आनी ताच्यो वंदोन्यो अंतरतात. पूण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळटा. आनी मरयेन देवाची खुशी केली की ना? मरये मायेन देवाची खुशी केली की ना? तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जा म्हण केली. देखून सोम्याच्या एकवटांत असल्यांचे पुनर्जिवंतपण जातलें. एकवट नातलेल्यांक अधिकार पदवी सिंहासन दवरलेल्यांचो सर्वांचो सकट नाश जातले म्हणटा देवाचें उतर. मात्र न्ही ते नाश करतलो आनी देवा बापाक आपलें राज्य ओपून दितलो. आनी ताचें राज ताच्या एकवटांत आसलेल्यांक कितल्या जाणांक ताणें सुटका सोडवून दिवन बापाच्या एकवटांत गोपांत महिमे खातीर तयार केला तांकां ते रास बापाक तो ओपून दितलो. ताणें सांगलें राज सर्गेचे देवा बापाचे परजळीत ते सोबीत मोतयांचे तयार केलां आमकां देवान मोगान ते शाश्वत ते आमचे बेडार सर्वांचे. ते रास जेजून तयार केल्ल्यांक हळे तुज्या पुताक तुवें एक मिसांव दिल्लें संवसाराक वचून सर तुज्या भुरग्यांक तुका पयसरिल्ल्यांक लागीं हाडूंक परत तुजी वळख दिवन तुका वळखून तुज्या मोगान तांकां हाडूंक हें राज स्थापन केलें तो बापाक ओपून दितलो. आनी कोण त्या एकवटान नात तांकां नाश करून उडयतलो म्हणटा देवाचें उतर. देखून ह्या राजांत कोण आसात? सोम्याच्या एकवटांत आशिल्लीं सगळीं आसात. सोम्याच्या एकवटांत कोण आसात? देखून हांवें सांगलें हांवें पयलें तो सांगलें आतां सांगता हांवें मरये मायक जावन दी सांता भक्तांक जावन दी आंजांक हांवें पयस करून बदला तांच्या भक्तांच्या एकतारांत संतांच्या एकतारांत मरये मायच्या एकतारांत तांच्या एकवटांत आमी आसोन तो देवाक बापाक पुता पवित्र आत्म्या महिमा दिवन आसा. तांकां कित्याक म्हळ्यार ती एकवटांत आयल्यां पयलीं आयल्यांत आतां आमी येवन आसा आनी जायत्यांक येवंक आसा. आनी जे हांगा देवाचें उतर सांगता ताच्या एकवटांत आसलेल्यांक पयलें क्रिस्ताक त्या पुनर्जिवंतपणांत भागीदार केला. ताजे उपरांत ताजे एकवटांत आसलेल्यांक आतां आमी आयकलें न्ही गी ती वळ परत्यान वास 23वी वळ. पूण हर एकल्याक ताचे सर्ते प्रकार पूण हर एकल्याक ताचे सर्ते प्रकार सकणांची जमिनी कसो पयलें क्रिस्ताक उपरांत क्रिस्ताच्या येण्या वेळार क्रिस्ताच्या एकवटांत असलेल्या सोमेस्तांक तांकां पुनर्जिवंतपणांत भागीदार जावंक पडटलें. पूण उरल्यांक सगळ्यांचो नाश करतलो तांची राजवटकी पदवी आनी तो काडून उडयतलो आनी ताचें राज ताणें स्थापन केल्लें राज आपल्या बापाक तो ओपून दितलो. आनी कित्याक देवान ताच्या वैरींक पांयान तळा घालीसर क्रिस्तान राजवटकी चलोवची गरज. हें केदां आसा ताजी राजवटकी सोम्याची राजवटकी केदां सर वैरीक दुस्मानाक ताज्या पांयान तळा घालता पर्यंत. तो वैरी कोण? तो महास्वरूप. तो महास्वरूप कोण? सैतान देवसार ताज्या पदवेक ताज्या कितें म्हणटात पाटलावदारांक सगळ्यांक सरस्पर देव ताज्या पांयान तळा घालता पर्यंत जेजू ताजी राजवटकी कितें करतलो? ताजी राजवटकी चलोवची गरज म्हण हांगा सांग देवाचे उतर सांगता. आनी
आनी निमाणे पाडव जातलो तो वैरी मरणच. कित्याक सर वस्तू देवान ताच्या पांयांतळा घाल्यात म्हणटा पवित्र आता पुस्तक. जेजू ते एक वटलेल्या उपरांत पुन्हा जिवंतपणान भागीदार जाल्या उपरांत मरण आसा गे म्हळ्यार सर तुका आनी म्हाका आमकां जिवंतपणान भागीदार जावंक फावो जाला तर त्या मरण म्हणल्यार वैरीचो पाडाव केला जेजून. पूण कोण पळय हांवें सांगलां तो रोमाकारा म्हणल्यार 15:16-23 रोमन्स चॅप्टर 6:23. पूण कोण आनीक पातकांत आसात तांकां त्या मरण आखेर पर्यंत सुखाना. पातकाची मजुरीत मरण म्हळ्यार नास. ऐका रोमन्स चॅप्टर 6:23. पातकांची माजुरी मरण. देखून पुन्हा जिवन जाल्ल्यांक तें जिवन जिवीत सदांकाळ ससनाच्या ससनाक. पूण उरल्ल्यांक केस्तेंत आसलेल्यांक तें मरण सदांकाळ तें मरण शाश्वीत मरण सदांच उरचें मरण. थंयसर आमी सांगलां कितले फावटी म्हणजे ती शिकोवन आसा सर्ग आनी एम कोण म्हणल्यार त्या शिकोवण्यान तुमकां कळटा. एम कोण म्हळ्यार ससनाच्या ससनाक केस्त पालवानांतलो उजो गंधाकाचो उजो. थंय मनीस उलपाता वय पूण गोबोर जायना. अशें थोडे चिंतात जुगात केल्या जालें पुराय सुटका मेळ्ळी म्हण. तशें न्ही. एम कोणात ससनाच्या ससनाक लासोंक आनी थंयसर तें कितें म्हणटा कश्ट दगदोनी बगूंक. थंयसर दांत किर्लितले मात न्ही विळाप करतले किंक्राट्यो मारतले म्हणून देवाचें उतार सांगता. पूण सर्गींच्या राजांत शांती समाधान संतोश मोग मायपा सदांच देवाच्या महिमेंत भागीदार जावचो तो अवकाश. आनी माने ह्यो सर वस्तू म्हणटाना आनी सर वस्तू म्हणटाना सर वस्तू रसून क्रिस्ताक काल केल्लो देव ताका काल जाता म्हूण जायना. पळयांनी हें सगळें रसलो देव जेजू काल जाता म्हणून न्ही. हांगा जेजू ताजें मिसांव संपयता ताका दिल्लें तें मिसांव संपदलें म्हणालो न्ही कुर्सार. अर्थ कितें? हांव आयिल्लो रगत व्हरोन कुर्सार मरोन पातक्यांक म्हाका वळखल्यां सतमानतल्यांक बापाचो शेडूंक हें मिसांव म्हजें संपदलें. देखून हें मिसांव संपदलें. देखून हांगा निमाणी वळ आमी आयकली सर वस्तू म्हणटाना सर वस्तू रसून क्रिस्ताक खाल केल्लो देव ताका खाल जाता म्हणून जायना. आतां देव बाप पुताक खाल जाता म्हणून गे न्ही. हांगा पूत ताजें घालतें पळोवन मरये बरी हांव सरस्वतीची साखर म्हणल्यार बरी. हांवें जेजू कितें म्हणटा हांवूय तुजो सेवाक म्हजें मिसांव हांव संपोवन आतां हें रास तापान करून तुका समर्पण करता म्हणलो. देखून देव सर वस्तू ताका काल जातलो म्हळ्यार देव ताका काल जातलो. सर जेजू मुखांतर कितें ताणें एकवटायलां कितल्या जाणां एकवटायलां सगळ्यांक तो देवाक बापाक समर्पीत करतलो. मात्र न्ही मागीर मुखली वळी वाचून काड 28 वेळ शेकी सर वस्तू क्रिस्ताक काल केल्या उपरांत सर वस्तू क्रिस्ताक आतां सगळ्यांनी क्रिस्ताक काल जावंक आसा. मनीस जाल्यार हर एकल्यांनी क्रिस्ताक काल जावंक आसा. मरी क्रिस्ताक काल जावंक आसा. जुजेनी पोसक्या बापायनी क्रिस्ताक काल जावंक आसा. हर एकल्यांनी सर प्रवाद्यांनी आपोस्तलांनी ह्या सरस्वतीच्या सर सेवकांनी जेजूक खाल जावंक आसा. देवार असलेल्या सर आंजांनी जेजूक खाल जावंक आसा. सर्व जेजू खाल जाल्ल्या उपरांत पुतस सर वस्तू आपणा आदीन केल्ल्या देवाक काल जातलो. पळयांनी हें सगळें आपणा आदीन केल्ल्या बापाक सरस्परा देवाक पूत खाल जातलो. आनी अशें देवस सर्वांचेर आपली पूर्ण पदवी चलयतलो. संपतलें मिसांव दैवीक मिसांव देवताची पुताक सकट खाल जावन पुतान सगळें बापाक थंय समर्पीत केल्ल्या नंतर देवताची पदवी चलयतलो. देवाचें राज ससनाच्या ससनाक वालचें. राजवटकी पदवी तुजीच ससनाच्या ससनाक मेळ्ळें. तें राज स्थापन जातलें. देखून भाव भयणीनो ह्या राजांत आज मरयेन तें देवाचें उतर खालतेपणी स्विकार केल्ल्या वरवीं देवाच्या उतरांक खालती मान घाल्ल्या वरवीं हांव सरस्वतीची साकोन तुज्या उतरां प्रमाणे म्हजे थंय जावं म्हणल्या वरवीं ही सुटका जोडली वो स्वतंत्र आपणायलो आनी म्हळ्यार सत मानून घेतलें. आनी स्वतंत्र ही सुटका न्ही संवसारी राजा खातीर बट सर्गींचे राज स्थापन करच्या ह्या मिसावांत ती वांटेली जाली. देखून आमी वांटेली जावया देवाचें उतर स्विकार करून जेजूच्या एकवटान सदांच जियोवन कितें देवाक मानता तें करून ह्या दैवीक मिसावांत हांव आनी तूं आमी देवाचें उतर सत म्हूण मानलेली सगळीं एकवटी जावन ह्या राजा खातीर वावर करूंक आनी सदांच जेजू मुखार खालतीन जावन
ताची खुशी पळोवंक आमी खालती जावया. मात्र न्ही आमकां दिलें मिसांव खालत्यापणान मुखारसून व्हरूंक देवाचो आदार आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. मुक्तु सोकोरो खुश तुझी पाळो, मुक्तु सोकोरो खुश तुझी पाळो, पाटलाव तू सोकरू आयला बापा, पाटलाव तू सोकरू आयला बापा. स्वीकार करतो, स्वीकार कर म्हाका, स्वीकार करतो, स्वीकार करतो, स्वीकार कर म्हाका, स्वीकार करतो. म्हज्या भावान आनी भयण्यान म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पोदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण तुमी मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नक्की सभेच्या आदावाक सरस्पो मानून घेव. सर्गीच्या मोगाळा बापा, जशें कालतेपणी तुजें उतार मानून घेतलें, तुवें विसरून काडल्या साखरेन आमच्या माते मरयेन, त्याच प्रमाणे तुज्या उतरां कालती मान घाल. सदांच तुजी खुशी स्विकार करून सत जाणां जावन सुटका जोडूंक आनी स्वतंत्र जावन तुज्या राजा खातीर वावरूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सरस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वोदारण ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वांतय जेजू क्रिस्ताच्या मुगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. हो काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पटयलोय. पवेत आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारी ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचे जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी खुशी पडली आनी पवित्र परजो तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भोगता सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. पवेत पवेत दरबाराचो सर्वेस्व तूं, सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय, ओ सर्गी तुका जय जय. बापा कोरस तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्याच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरान सुसंगेच्या आदीन ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची. तेचपरी जवान जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी अंतलें पियेत. म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी करारचे रगत पथकाच्या बक्षान मेळच्या तुमचे पसत आनी सुमेस मनशां पसत तें वारो वतलें. हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सुगट परगट जेजू मेलो, जेजू जिवान जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेच्या मरणासून त्याच्या पुन्हा जिवंतपणासून मी भक्तीपण उडास करता. हो जिवीत सवंड सडवणची कास तुका आमी समर्पिता. तुझ्या मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडार कशें वतलें आमी सुमेस तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराके प्रितुमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजेसो तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता सुमेस सोडवंदर वळख केल्या बावाट तसो आमचो बावाट घट खातीर कर. त्या सेकोटात आमी जय शंकर आनी त्या दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यांत त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुज्या इश्टा खातीर मेल्या सुमेस तांक तुजें तें परत जळेत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा सुमेस तांची दया कर म्हण आमी मागता. आमकां मरे देवाची संगाती बगेन धर्मदूतांनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दे. तांच्या संगात तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सरपद वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सुम्या सोडून धरची आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी दर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतली सर विघ्नांतली अनवरांतली अवघडांतली सतांच्या पासांतली दुस्माच्या हातांतली ना तयार मोर्तांतली स ताच्या कोडेपणांतली स ताच्या बंदड्यांतली बाय आनी सर ताच्या बांदपासांतली सर ताच्या मार्कार ह्या केसाच्या पिडे शेड्यांतली आनी सर ताच्या संवसारी आशेंतली सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशाल काय तशें ल्हानवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताचे आनी बरोवशा अनत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकोटीन सर पातकांतली तूं सुटय आनी सर आकांतांतली सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवट की पदवी आनी महिमा तुजीच ससनाच्या ससनाक समी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशा परमेन तिका आमकां शांती देन एकवटान सांबाळ तुजे थंय राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन सम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सो मी जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जट्ट्यानी कॅस साडीन जावं पण तुज्या काकुतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग भलायकीन वकात तेंच जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे नेमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सो मी तुज्या फावो न्ही पण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू आमेन हांव आशेता रावूंक सोमिया तुज्या गोपा हांव लालेता पळोवंक तनिया म्हज्या दोळ्या सोम्याये रावोंक तुये बिडाकत म्हज्या काळसा सोम्याये रावोंक तुये बिडाकत म्हज्या काळसा रावता सोम्या तुज्या सावळे आयकोंक तुजी उतरा रक्ता सोम्या तुज्या येण्या ये तूं म्हज्या घरा प्रार्थुया सर्गींच्या आबो मोगळा बापा तुज्या उतरांक खालती मान घाल्लेल्या वरवीं मोरये माया मुखांत्र तुज्या पुता जेजूक ह्या संवसाराक तुवें धाडलोय आमची सोडवण करूंक आनी ताजे उतार पाळटल्या हर एकल्याक 7 वरीं सुटका सोडवून तुवें जोड दिलें आसता त्याच उतरांचेर आनी त्याच सताचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन सर्वेस्प तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमच्या सर्वांच्या रंगा आयिल्ल्यांचेर तशें कुशी वर्तल्यांचेरय देवाचे उतार एकोणचेचे एकवटांत असलेल्या सर्वांचेर आपलो आशीर्वाद घालो आमेन वसोन्यांत क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वडुका